faculty members and my dear students. Sorry for the delay, we already had one program and so because of that we're starting a bit late. So the resource people had arrived on time. We are indeed privileged to have amongst us today two people. One is the Goa State Agri Ambassador, Shri Varat Samant, who has proved that agriculture can be converted into a profitable business. And we also have with us Mrs. Shami Bhosle, who is the sub-editor for Tarun Bharat. What I feel is the connect is both of them, they are BCom graduates and they have chosen a very off-grid career, not the normal commerce careers. Sir is into agriculture and Shami is into reporting and all. And Shami is also the alumna of our college. So without much ado, I would request our principal, Professor Santosh Patkar, to escort the guests to the dais. I request the IIC coordinator, Mrs. Devi Rubino, to escort Shami Bhosle to the dais. And I also request Mrs. Satyajit Kirve, HOD Department of Commerce Management and Accountancy and the convener for ESDC to occupy his seat on the dais. Thank you, thank you everyone. I now request our principal, Professor Patkar, to say a few words to and welcome the guests. Guest speaker of today's conference, Varat Samant, our own student alumni, Ms. Shami Samant, Satyajit Kirve, Commerce HOD, Cheryl Rubino, IIT coordinator, all the students. Give immense pleasure today to welcome you all. That is, in fact, today I was not feeling well, but both I came only because of that. Both the speakers, two programs were there, and both the speakers were good. So because of that, I thought that Corona I am not get opportunity to listen. It is not the first speaker, but the second speaker is very important. Varat Samant from Jharkhand, because newspaper आम्ही मराठी न्यूजपेपरचे सुद्धा आम्ही गोमंतक, तरुण भारत, नवप्रभात, वरद सामंताचे ऐकलेले आणि it is very important that agriculture profession of career म्हणजे ही आमचं बाबा सदाच गावात सुद्धा शेतकऱ्याचं होतं. आम्ही शेतात काम करताले लहान असताना आमच्या दाई म्हशीचा धंदा मोठ्यांना आम्ही घरपाचे काम करताले, बाजारात भरांचे दूध हॉटेल विकपाचे काम करताले. तसेच पुन्हा विकवापर्यंत आम्ही ते बाजारात भरांचे दूध हॉटेलांनी मागचे हॉटेलांनी भरून आम्ही दूध विकताले. तर ते बॅकग्राऊंड आमचं शेतातलं शेतकऱ्याचं बाबा सदाच म्हणताले उत्तम शेती, मध्यम व्यापार, कनिष्ठ नोकरी. म्हणजे त्या टायमार म्हणताले, त्या टायमार चलताले त्यांचे सगळे ते शेतान असताले. आणि प्रोफेसर सहानी व्हाईस चान्सलर गोवा युनिव्हर्सिटी सदांच म्हणटाले म्हणजे ऑक्युपेशन प्रोफेशन तुझे वोकेशन त्या ऑक्युपेशन त्याच्यावर तुका जे आपल्या जिवनात जे जाय ते तितको तो तेजेर तो इन्कम येवपाक जाय जाल्यार ते प्रोफेशन घेवपाचें. सो यू आर टॉकिंग अबाउट द स्पोर्ट्स करियर एक्सेट्रा. म्हणजे फाल्यां सकाळी एक स्पोर्ट्स करियर घेतलें जाल्यार ते स्पोर्ट्स करियरान तुका तो इन्कम येवपाक जाय. सो बिजनस सुरू केलें तर ते इन्कम तुजें लायव्हलीहुडान फॅमिली पोसपाक जाय अशें तुज्या कडेन इन्कम मेळप. आनी त्या प्रमाणे जेन्ना एग्रीकल्चर जेन्ना आमी म्हणटा पळय त्या प्रमाणे तुजी जागो जाय. सो आतां ते पॉसिबल आतां तेतून पॉसिबल ना, स्पेशली दीस नॉर्थ गोवा हे कोस्टल एरिया नॉर्थ गोवा इथे टुरिझम आनी आतां आदी हे जे अर्बनायझेशन पळय जालां तेतूंतल्यान ते कोण शेत करपाक वचना. आनी पयलीं जाल्यार ही सगळी शेतां ती फुडें वता जाल्यार वेल्ला काणका म्हणजे परवा सगळी एरिया ती वसाट पडलेली आहा. पयलीं लोक आमी ल्हान आसतना पळयता सगळे लोक शेतान आसताले, दोन दोन पिकां काडटाले, वायनय पीक ते काडटाले. पण मागीर मार्च एप्रिल आतां शेतान कोळसू लायताले आनी
कांदे बिने घेऊन लोक बाजारात विकतात तर एक सोर्स ऑफ त्यांचं लायव्हलीहूड असतं आता ते खूप कमी झालेलं आहे पण ते ऑक्युपेशन घेवपाक जाय बरें सामान मेबी तेजे कडेन जागो आसा 40-10 स्क्वेअर मीटर आसा ह्या सायडीन जर जर कोणा कडेन जागो आहा जाल्यार इतके 1000 स्क्वेअर मीटर जाल्यार तो डेफिनेटली तो शेअर करच्या पेक्षा म्हणटा बिल्डींग कोणाक तरी कॉन्ट्रॅक्टराक बिल्डराक कॉन्टॅक्ट करतलो आनी बिल्डींग मारतलो खुबशे आतां पळय डेव्हलपिंग प्लॉट्स आनी सगळे जाल्ले आनी व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट्स गोंयांत आयले आनी भायल्यो गोंयांत भायल्यो व्हडल्यो व्हडल्यो कंपनीज जे आहा बिल्डींग कन्स्ट्रक्शन कंपनीज गोंयांत येवलेले आहा आनी इतके गोंयांत इतके आमचे आतां रेट्स वाडलेले आहा रियल एस्टेटीचे पूण शेअर करपाक पळयना सो तेजे खातीर सम अदर बिजनस टुरिजम बिजनस पण शेअर व्हरत सामान नॉर्मली रेअरली म्हणजे आता कशें आहा शिक्षणान ऑब्जेक्टीव कशें मेन ऑब्जेक्टीव ऑफ द एज्युकेशन कशें आहा की जॉब बीकॉम कितें जॉब करपाक बीएससी कितें जॉब करपाक इनफॅक्ट हांवें खूबदां म्हणटा की one of the objective of the education is a job employment one of the objective it is not a full objective of that शिकप म्हणजे जॉब करूंक कितें अशें काय ना तो खुबशे अल्टरनेटिव्ज आसा सो त्या दृश्टीकोनांतल्यान बरेच सामंतान जे एग्रीकल्चर जे केलें अशें न्ही की आतां तेजेर तो करून की सगळ्यांक एग्रीकल्चर बद्दल विचार करता अशें ना कित्याक सगळ्यां कडेन जागो आसना आनी जो जागो समज 500 स्क्वेअर मीटर 1000 स्क्वेअर मीटर प्लॉट जे आसता ते तुमी तुका यू कॅनॉट सर्वायव म्हणटा बट देन व्हडल्या प्रमाणात शेती जाल्यार काही इंडिपेंडंट आसता या भंय नासता काही आतां लोक उत्तम शेती कित्याक म्हणटाले की भंय नासता घरांत सगळें भात आसता शेत केल्यार म्हणजे भात आसता सगळें कांदो आसता मिरसांग आसता सगळें सगळें कितें कितें जाय पळय तें सगळें आसता दुसरें ते व्हडलें त्या दृश्टीकोनांतल्यान इंडिपेंडंट फार्मर्स वे इंडिपेंडंट they are less bothered and then त्या टायमाचेर ह्युमन वॉन्ट्स आर अनलिमिटेड तेन्ना तेंचे वॉन्ट्सय कमी आसले आतां तशें ना आतां तशें लोकांचें कशें आहा की लोक गाडी हे ते वेगवेगळे अपेक्षा आसता ते पूर्ण करपाक पयसो जाय आनी त्या खातीर आमी सगळे ते सर्विसीच्या फाटल्यान बिजनसाच्या फाटल्यान हे फाटल्यान हॉटेल ट्युरिजमाच्या एरियांत कितें तरी इलिगल सोर्स ऑफ मनी एक्सेट्रा आमी त्या दृश्टीकोनान एट्रॅक्ट जाल्ले बिजनसान तरी काही प्रमाणात तरी हे घेवचें पडटा यू हॅव टू प्लीज द कस्टमर इनिशियल स्टेज आनी मागीर ते कॅन डॉमिनेट सुरवातीक इवन गरजार सुद्दां कितें डिलिव्हरी आसता जेन्ना मार्केटान जेन्ना तो आपले दादर आनी हे वेगवेगळे प्रॉडक्ट जे अरेंज येता तेन्ना ताका प्लीज करचें पडटा मागीर एकदां तो एकदां कॉन्फिडन्स आयले जाल्यार मागीर यू कॅन डिक्टेट करता आनी सगळ्यान लास्ट इज द सर्वीस जॉब कनिश्ट नोकरी यू हॅव टू लिसन टू ऑल even you may see that I am a principal of the college, I have to listen to the management, I have to listen to the director, I have to listen to the vice chancellor, I have to listen to the minister, etc. जॉब केले जायत तुम्ही आता IAS ऑफिसर व्हडले असतात आज IAS ऑफिसर गव्हर्नमेंट IAS जावपाक कठीण पण ते मिनिस्टर कोण साक्षी जालो मिनिस्टर धावी जालो मिनिस्टर डिक्टेट करतात आनी दे आर नो अल्टरनेटिव्स ते हेचे एका मिनिस्टर साक्षी जालो रागान सर्वीस सोडली जाल्यार यू बी नो So you just so they think that over as the these starting they are well aware of it. So this is what this and the IRC said has taken this initiative for a someone to come dar manasın ayla तुमका सांगपासाठी ती इंटरव्यू शमी कामन इंटरव्यू घेतली request to all is that switch off the mobile phone. I don't want anyone signal in the mobile phone. Mobile phone तुम्ही जर हे करते तर तुमचं तो किती सांगता ते काय करता तुमच्या लक्षात येऊचे स्विच आणि म्हणजे एक वर दोन वर विदाउट मोबाईल रावपाक शिक रिकाम शिक काही टंका नाही एक वर आणि दोन वर विदाउट मोबाईल हॅबिट करा असे की टोटली टेक्नॉलॉजी यू हॅव टू बी डिपेंडंट सो आय विल रिक्वेस्ट ऑल that you switch off the mobile phone. You really listen to the talk, then you have to be patient with the speaker. So once again, I welcome you all for this seminar or the talk interaction session of the Bharat Khan. Thank you very much. Thank you, sir. So the landscape is changing and we need to balance things, exercise, college, professions, businesses, everything. So I request Shri Satyajit Gire to introduce our guest, Shri Bharat Samant, to the audience.
It's my proud privilege to introduce the key resource person of this program, Shri Rohit Saran. Actually, in the biotech, 7-8 पेजी आसा. So I try to make it shorter. खूपशे achievements आसा. Okay. So जवळ एक 10-15 मिनिटां वयर सगळें सांगता. So I try to be, as short as possible. Mr. Varad Samant is rightly referred to as Goa's agri ambassador. जितने achievements केले या फिल्डान या क्षेत्रान, सो तेका गोवा's agri ambassador म्हणून संबोधले वयता. ओके, तिने इतक्या ल्हान वयान त्यांनी इतलें अचीव केलां. And he is a role model for all of us, especially the youth, young students. Varad Samant's journey reflects the potential of agriculture in Goa when backed by innovation, mechanization and government support. He has been receiving or rather received contracts from horticulture department for 3 consecutive years to the tune of 65 lakhs, ₹60 lakhs and ₹58 lakhs respectively. Between 2010 and 2014, his family was engaged in sugarcane farming, which is very rare in Goa. It was only later that Varad Samant began exploring possibilities of vegetable cultivation. From sugar cultivation, okay, his family or he himself, turned to vegetable cultivation. He traveled to Karnataka and Maharashtra states, okay, length and breadth of both these states, studied best practices and returned to Goa to experiment. He began modestly cultivating bhendi, the ladies' finger mutton, on about 2,000 square meters of agricultural plot, which he owned at that time. The crop proved successful, encouraging him to expand into growing other things like cucumbers, then carrot, cabbage and other vegetables. Today he grows vegetables on around 10 acres of land. Okay, area and today he is doing his agricultural cultivation, okay, covering almost 10 acres of land, combining traditional knowledge, traditional with modern technology, innovation, mechanization, use of machines, use of technology, and effective farming methods. He supplies 70 to 80 tons of cabbage annually to Goa State Horticulture Department. Imagine 70 to 80 tons of cabbage. Ashok sir, running the role model, so Goa will be self-sufficient as far as agricultural produce is concerned. Maybe about 4 to 5 tons of carrots. Okay. Sometimes it goes up to 10 tons also, occasionally, besides bhendi and other vegetables. He employs around 20 to 22 workers and cultivates on and around 60,000 square meters of land. After completing his BCom in 2012, agriculture was not on his career radar despite his father being a farmer. He is coming from farming background. He traveled to Karnataka and Maharashtra, as I already told you, studied best practices over there, and returned to Goa to experiment and explore the possibilities. The young agriculturist, says he received between 50 lakhs to 60 lakhs annually, after labor and other expenses, according to him. He is of the opinion that farmers can earn a profit margin of around 25 to 30% if they work hard and plan the agricultural activities and processes properly. The Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, recently contacted him and asked him to take up this responsibility of creating awareness about vegetable farming in Goa, especially among the budding entrepreneurs and farmers. The officials from the agricultural department recently visited his farm
and was impressed by the crop management and the farming practices he has adopted. Because even the government officials, those are in agriculture department, they were, they were surprised to see such, advanced practices that are being followed. Accordingly, he has been appointed the brand ambassador to conduct sessions, demonstrations, and lectures across all the talukas of Goa. Mr. Bharat Sawant is of the opinion that there is a widespread belief that farming is not possible in Goa, but that perception need to change. He says that with dedication and able government support, farmers can grow crops successfully and earn a good income. As a young farmer, he wants to appeal to all young people, especially young students, to protect agricultural fields, warning that loss of farmland would undermine food security. So he's also bothered about food security, the problems that we will face in coming years. Okay? So presenting before you, the role model, Goa's Agro Ambassador, Shri Bharat Sawant. Thank you. Thank you, sir. That was quite impressive. I now request Mr. Sherry Gudino to introduce Mr. Shami Bhosle. I'm very happy to welcome our very own alumni, Mrs. Shami Kamath Bhosle, who is going to be our interviewer. Shami is the sub-editor at the Prabhu Bharat, and she looks after the major supplements. The Sanvad supplement, anniversary supplement, Odisha supplement, and the UR track, which is a supplement of college students. She also edits and writes for Diwali Amrit. Besides this, she also takes interviews of resource persons offline and online. And as such, she is with us today to play this role as interviewer. A very warm welcome to you, Shami. Thank you, Sherry. With the formal introductions done, I now request our students to welcome our guests and dignitaries on the day with class. I request Nancy to welcome Shri Bharat Sawant. I request Ms. Amruta to welcome Mrs. Shami Bhosle. I request Nancy to present the class to our principal, Professor Santosh Bhatt. Amrita to present the class to Shri Satyajit Kirve. And Nancy to present the class to Mrs. Sherry Gudino. Yes, now with all the preliminaries done, let's get back and get to the thing what we are here today, and I'll just explain how the program will go. So, Bharat Sawant will speak about himself for 5 to 10 minutes, and I guess he's a man of less words, and his actions speak more than words for him. And it will be followed then by an interactive session wherein Shami will be interviewing Sir. So, I request all the dignitaries on the days to take their seats in the audience, and Sawant sir, you can take up the reins. Anyone interested in agriculture? My interest in agriculture, so okay. First move
ते खंयच्यान येता. सो यू शूड म्हणजे एक मनान हें आसपाक जाय की यू शूड बी इंटरेस्टेड खंय तरी सोंपतलें आसपाक जाय रिगार्डींग एग्रीकल्चर बिकॉज दीस इज द फ्युचर. तुमकां खबर आहा एग्रीकल्चर इज फ्युचर. यू नो कित्याक हांवें बीकॉम पास आवट जालो 2012. तेन्ना म्हाका अशें दिसतालें आपली करतलो काम बट एक मनान इच्छा आसली की हांव म्हाका जाता सगळें काम करता. कितें करतलो स्वता करतलो. देर वॉज अ बॅरन लँड म्हणजे बॅरन लँड आसली फ्रॉम माय हावस इट वॉज 5 किलोमिटर्स बट वी वेर ऑल सराउंडेड बाय मायनिंग. जी माझी प्लेस आसा इस्तार म्हणटा इट्स कॉल्ड साकोटी. इट्स ऑल सराउंडेड बाय मायनिंग. सारमागो कंपनीज वॉज सराउंडेड वन सायड देर इज अ फॉरेस्ट. म्हणजे म्हाका मामाचें वचपाक जालें मेळनासलें 2011 So in 11, some mining companies tried to break our land. That was the turning point of my Java Pidan. They are going to get to try to follow, but my Kaka, my Papa, and then Sada, they can accord we will not sell our land. Then this only big dinner, okay. In that time, in 2011, they were asking for 1 crore for our land. At that time, actually, the bags of money they given by the company. But it was rejected in 2012. Mining got closer. The mining is one project. From that, I started. Then I फक्त दोन्ही वाचोवपा खातीर my daddy and uncle started just plantation of sugarcane. This is the easier crop. So then maybe सुरुवात केली, but as a youngster, I was not interested in this crop. Yeah, sugarcane कितें आसा crop? Anyone knows? Sugarcane जावपाक कितें दिसता का साखर जावपाक च्या पितालो सगळ्यांनी सगळे. Actually, it's over. It takes around 15 to 18 months for sugarcane to grow. Then it will go to a factory and it will take another 1 month. So 18 to 19 months, and for a farmer to come payment, it will take 20 months. I think 2 years. 2 months लगता. Sugarcane असे पैसे रोपाक म्हणजे शेतकऱ्याच्या पॉकेटात. So I was not interested. Yeah, the young generation, मला interest असतो. So I choose a vegetable farming. त्याच्यात मला ABCD तर होत नसेल. खेळण्याचे पीक कसे असतात कसे रॉक. आय वॉज नॉट डुईंग एनीथिंग. पण कितेंय करपा जाय म्हणून हांवें बारीक सगळं आमी आवाजान बसत त्या जागेचेर खेळण्याचें प्लांटेशन केलें. वीच वॉज जेन्ना जालें झाडां जालीं भेंडे लागले पूण भेंडे कशें काडप केन्ना काडप कांयच ज्ञान नासलें. आमच्या घरांतल्यान म्हणजे आवर एन्युअल इनकम वॉज अराउंड 2.5 lakhs a year in 2011-12. So it was quite tough for me. की 10,000 रुपये घरांतल्यान मागप त्या टायमार. पूण तेंच्यांनी म्हाका सपोर्ट केलो. घातलें हांवें पूण पिको जो लॉस. भेंडे आयले म्हाका एकूच मनान हें जालें की भेंडे जाता बाबा आमच्या गोंयांत. झाडां लागता भेंडे काडपाक मेळटा इतलेंच म्हज्या मनान एक कॉन्फिडन्स आयलो. तेच्या नंतर हांवें नेक्स्ट इयरच्यान परती क्रॉपां घेवपाक सुरवात केली. फ्रॉम नेक्स्ट इयर परत हांवें भेंडे रोयले. देन ग्रीन चिलीज, वॉटरमेलन. एनिवन knows वॉटरमेलन कितें आसा तें क्रॉप? हाडटा घरा फोडटा खाता. कितें दिसान वॉटरमेलन तयार जाता? I made it. 2 months, 60 to 70 days hardly. From एक सॅम्पलिंग म्हणजे एक सेटिंग लायले म्हणजे 60 ते 70 दिसांनी काडना रेडी जाता. ओके. Then next I tried carrot, which is people said it is not possible in Goa because we are surrounded by Karnataka and Maharashtra. समज थंय सगळ्यो भाजी जावपाक शकता जाल्यार आमच्या गोंयांत कित्याक न्ही? सायंटिस्ट मोठे मोठे सायंटिस्ट येवले मोठे मोठे PhD वाले येवले ते म्हणपाक शक्य ना. पण म्हाका कोणी शक्य ना म्हटलें जाल्यार म्हाका मजा येता. कोणी शक्य ना म्हणपाक ही गोश्ट जाल्यार म्हाका ती करपाक सामकी मजा येता. अजुनूय कोणी ना म्हणपाक म्हाका ही जावपा ना जाल्यार म्हाका करपाक मजा येता. आनी हांवें कॅरट प्लांटेशन केलें 2016. इट वॉज अ सक्सेस. कॅरट इज 3 months क्रॉप. फक्त तुमी सीड्स सोयीमस सीड्स करपाचे. इट्स लायक आमी बडीशेप भाजी कितें आसता सोप सीड्स करपाचे आनी आफ्टर 3 months यू शूड हार्वेस्ट इट. ओके. म्हणजे आजचे जनरेशनाक तुमकां खबरच आसना. म्हणजे कांय भुरगीं आयली म्हणजे फार्माची विजीट करता एवरी डे फ्रॉम मंडे टू फ्रायडे जाल्यार दिस इज माय फार्म. स्टुडंट डजंट नो काजार दोनी पावना जाल्यार दोनीच्या वयर. इट्स अ प्रॅक्टिकल. ओके. म्हणजे आमच्या भुरग्यांक म्हणजे कित्याक हे अवेरनेस करता की आमच्या भुरग्यांक कळपाक की भाजी म्हणटाची टोमॅटो आनी वेगवेगळे आनी रोवपाक रोवची पडटा. ताका शेतकार जाय पडटा. ओके. विदाउट शेतकार इट कॅनॉट बी ग्रोन. त्या खातीर आमकां आमचे दोनूय राखून दवरचे पडटा. आनी राखून दवरले जाल्यार यू वील सर्वायव. यू वील पास आवट बीकॉम BA कितें तुमी पास आवट तुमी कितली वर्सां जातली तुमकां खबर आहा? एनी गॅरंटी? तुमचे कडेन मोबायलाची वॉरंटी आसतली 2-3 वर्सां. तुमची गॅरंटी आहा कितली वर्सां जातली?
खबर आसा नो वन नोज हांव जो खबर आसा कितले व्हरता वचपाक आय फिट एंड फायन बट म्हाका खबर ना कितले व्हरता वचपाक बिकॉज आमी खाताले कॅमिकल वॉटेवर चिकन मटन फीश वॉटेवर आमी खाताले कॅमिकल आमच्या स्वताच्या हेजेर आमी केन्ना पयना डिबेट आसली ना बाकी सगळ्याकडेन आसता मोबायल स्क्रीन पळोवपाक जाय सगळे आमचे टायम आसता सकाळी उठून पयलो मोबायल पळोवपाक जाय हांव तेंच करता सकाळी पयले उठून मोबायल पळयता बट हांव पळयता तीच पळयता हांव पळयता न्यूज कितें जालें आसा वेदर खंय पावलें आसा वेदर कशें आज आसतलें तें हांव पळयता ओके सो बेसिकली तुका विल टॉकिंग टू द इंटरव्यू another crop हांवें घेतलें this is cabbage takes 70 to 80 days केन्ना पयला गोंयांत cabbage जाल्लो have you seen cabbage गोंयांत grow जाल्लो on a large scale hardly पयला आसतलो but I plant in acres okay because आमी तुमी पळयतली from 8 o'clock जे पुरो crop आसा एक आरची कॉलेज आसता you work in acres work 24/7 okay तुमकां दिसता एग्रीकल्चरान फायदो आसा एनीवन एग्रीकल्चरान कितें आसा दिसता कित्याक दिसता आसतलें की हांव तेजें एक हें आसा की हांव सांगता म्हणून दिसता आसतलें तुका कशें पूण शेतकार गोंयांत सांगपाक तयार ना की एग्रीकल्चर इज प्रॉफिटेबल बट आय 100% I will give you a 10 paper that agriculture is profitable and after 2030-35 agriculture दुसरो पर्याय उरचो ना AI is coming grabbing every job teachers सुद्दां फुडें उरचो ना बेजिकली AI येतलो फक्त एकूच जॉब उरतलो तो म्हणटा एग्रीकल्चर हांगा एआयचें कांयच जातलें ना एआय येतलो थोडे फार आमकां हेल्प करतलो पूण हेजें तशें जावपाक जावचें ना हेज्याची फार्मराची गरज आसतली तुमकां सांगपाचो तात्पर्य म्हणटा कितें देर इज नो रिस्पेक्ट फॉर फार्मर्स देर इज रिस्पेक्ट देर इज नो रिस्पेक्ट बट आफ्टर 2030-35 or 40 म्हणजे आज शेतकार आपलो माल विकपाक वता बट आफ्टर 10 to 15 years the customer will come to the farmer's place farmer will tell them this is my way to carry it to try to get and it can go out. It will happen. तुमकां खबर आसा शाहरुख खान and all was taking length लोकांक दिसता की इन्कम टॅक्स वाचोवपाक खातीर घेता म्हूण ना तेंचेकडेन पयसो भरपूर आसा पयसो भरपूर आसा पूण प्युअर अन्न ना प्युअर अन्न जाय कॅमिकल फ्री अन्न जाय जाल्यार तेका ती भाजी कितें अन्न रोवचें पडटलें म्हूण कित्याक टेकिंग द लँड आमी फक्त मिडियाचेर आयकता की ते इन्कम टॅक्स वाचोवपाक खातीर घेतना हो एक पर्याय जाता सेकेंड मेन हें आसा की तांकां आयुश्य जगपाक जाय पयशे आसा तेंचे कडेन भरपूर फाल्यां अनदर 10-20 years तेंचे कडेन भरपूर पयशे आसतले जॉब करतले तुमी बिजनेस करतले बट वॉट अबाउट द मनी वील खावपाक शकपाना मनी बिकॉज तेज्या खातीर तुका शेती रोवचीच पडटली हेजे कडेन जमीन आसा तेणें हमखास शेती करची हेजे कडेन पर्याय उरना यू वील फीट एंड फायन तुका समज हेजेर काही म्हायती पावना तें करपाक यू कॅन जॉयन मी कम टू माय फार्म ते आयसी रुमान एग्रीकल्चर जाल्यार काम पळोवचोच पडटलो कम टू माय फार्म आय वील टेल यू वॉट आर द बेसिक्स ऑफ एग्रीकल्चर खंयच्यानी एक एग्रीकल्चर सुरू करचें पडटा ABCD एंड लेट्स जॉयन आनी लेट्स मेक अवर गोवा सॉयल थँक यू Thank you, sir. That's really an eye-opener because we खुबश्यो गजाली personally त्यो दोळ्याकडल्यान घडटा पण we never give it a thought. Like जागे गेले we see it, but we never think कि finally everything boils down to we need food mainly to exist. I remember long back someone said like with every advancement and all, you couldn't be thinking about having a pill for your breakfast and lunch and dinner. So you have to be thinking about the basic needs that a student. COVID actually made us realize to a great extent. However, what lessons we learned and remembered, that is a different issue. So thank you for that. And we will now move on to the next part of the program. So we'll just now the days may be changed a bit, and we'll move on to the interview session. And students, if you are having any questions, you can save them for the last part. After the interview, we'll have a short question answer session. If at all you are having any doubts.
it would be better that it becomes interactive. And Shabi told me that I would prefer to speak in not in English, so I said that would be still better for us. So there will be a questions which Shabi will be asking, and there can be questions which can be coming from the audience. Thank you. सगळ्या भुरग्यांक येवपाक जे टिचरांक सगळ्यांक पयलीं हांव थँक्यू म्हणटा, जे कॉलेजीक थँक्यू म्हणटा, संतोष पाटकर सराक थँक्यू म्हणटा आनी सगळ्यांच्या वतीन भुरग्यांच्या वतीन टिचरांच्या वतीन हांव परत सराकूय थँक्यू म्हणटा कित्याक ते धा लोकडाच्यान हांगा इट्स नॉट इजी आनी एका फोनाचेर आयल्यार दुसरे म्हणजे हांव डायरेक्ट इंटरव्यू स्टार्ट करता. हांगा कोणाक शेतकरी जावपाचें आसा? मुळात न्ही हो प्रवास आसता न्हू इट्स व्हेरी डिफिकल्ट. हांव सरळ विचारता तुमचो हो प्रवास तुमी सुरवातीक तुमी ऑलरेडी सांगला हांगा पूण तरी तुमकां बीकॉम जातकूच शेतकरी करचें कित्याक दिसलें कित्याक शेतकरीन अशें आसा की संशोधन येता एग्रीकल्चरिस्ट जावपाक जाय अशें खूब येतात विचार पूण बीकॉम जावन एक वेगळें फील्ड अशें आसतात भुरगे जांकां बीकॉम जावन सुद्दां आपल्याक कितें करप तें खबर आसना पूण उद्योजकता एंटरप्रिनर हेंच कित्याक करीनशें दिसलें तुमी ऑलरेडी सांगलां पूण ताचेर तुमी डिपली वचून सांगचें की आपल्याक बाबा नोकरी नाका आशिल्ली पूण कोणाक कडेन काम करपाक नाका आशिल्लें ताचेर तुमी कितें सांगूंक शकता? जेन्ना पास आवट जालो एक ह्या सुद्दां की तकले कोणाच्या हातार काम करचो ना बिकॉज वी आर म्हणजे आमची टोटल एरिया इज मायनींग फ्रॉम 2007 to 2012 मायनींग वॉज फूल बूम इन सावड्डें गारमोन म्हणटा तांकां सो ते गोंय चलतालें मायनिंगाचेर मोठ्या प्रमाणात ट्युरिजमाचेर पावलेले त्या टायमार जेन्ना म्हाका एक तकलेन हें आसलें की इंडस जे आसा ते इल्लीगल सोंपतले आनी आय वॉज नोईंग दॅट इज गोईंग इल्लीगल म्हणून सो त्या टायमार म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी आसली की त्या टायमार ट्रक सुद्दां घेवपाक शकतालो एक हें आसलें बट एक मनान बारीक तरी खंय तरी दिसतालें की जेन्ना ट्रक टिप्पर ट्रक कॉस्ट 10 लाख रुपीज तो घेवच्या पेक्षा म्हाजें जें बॅरल लँड आसा थंय हांव समज म्हणजे देर आर गव्हर्मेंट सबसिडीज फॉर एग्रीकल्चर गव्हर्मेंट इज प्रमोटींग बारीकशें 1 लाख घालून समज हांव फार्मींग सुरू करता जाल्यार दॅट इज म्हणजे तेजो कितें फ्युचर प्लसूच आसा कित्याक हांव जेन्ना कितें ट्रक म्हणजे वेहिकल घेतला तेजे फाल्यां
इट विल नॉट गेट अ प्लस, इट विल मायनस. म्हणजे 8 लाखाचो ड्रॉप फाल्यां 6 लाख 5 लाखाचेर घालून घेतलो. बट इट वॉज अ हे मेन हे. बट हे एग्रीकल्चर करतलो हे तकलेन नासुलें. जस्ट फॅमिली आमची वी आर आमच्या होल फॅमिली डिपेंड ऑन एग्रीकल्चर. सो ते डिपेंडंट ऑन हे आमचे भेणे आमची सुपारी आनी नाल्ल एन्सिस्टर्स लायले सुपारी आनी माडयो. सो तेजेर म्हाका तितलो इंट्रस्ट नासलो. म्हणून हांव घरा कडेन सदांच सांगता की म्हाका कितें तरी वेगळें करपा भाजी रोवया. ती म्हाका सदांच भाजी खंयची गोंयांत येता काम सगळी भायर म्हाज्यान येता भाजी ती गोंयांत तूं आनी तें पानगेर पडनाका जाल्यार तूं ट्रक घे पानगेर पडनाका ना म्हटलें म्हाका त्या प्रकारचे इंट्रस्ट ना भाजी रोवपा जाय. बट ते सपोर्टेड मी तूं करना बरें कर म्हणजे तूं म्हणजे म्हाका ट्रक घेवपाक 1-2 लाख रुपया तरी दितलो म्हणजे डावन पेमेंट करपाक. तेच म्हाका म्हणजे 1 लाख रुपया दिली. सो ते गिवन लायक दॅट वॉज अ लोन केसीसी लोन. सो थंयच्यान बारीकशी सुरवात तेन्ना हांवें बारीकशे भेणे रोयले. इट वॉज म्हणजे काय खबर नासलें की कशें जातलें कितें जातलें. भेण्याचे बी हांवें आमचे गोवा संस्था आसा थंयच्यानच घेतलेले. बट तेन्ना म्हाका कळ्ळें की आमचे जमनीन जावपाक शकता. म्हणजे अशें म्हटलेलें आसा की आमची माती भांगारी माती रोवपी जाय थंयच्यानूय सुरवात जाली. इतले तुम्ही आता शेत करता जाल्यार तातूंत तुमकां खुबशे जितले प्रॉफीट जाता आसता तितल्यो समस्या येयल्यो आसतल्यो तितल्यो अडचणी येयल्यो आसतल्यो. त्यो अडचणी तुमी कशें सामोरे जावन उबे उरले? एक डिटेल सांगता. जेन्ना 2013 नंतर हांवें जेन्ना भाजी रोवपाक घेतली भेणे रोयले. भेणे वॉज नो लॉस नो प्रॉफीट. नेक्स्ट इयर आय प्लांटेड फर्दर भेंडीज ट्राय केल्यो. इट वॉज अ सक्सेस. 50,000 ऑफ इन्वेस्टमेंट 50,000 ऑफ प्रॉफीट. खूब जालो 50,000 उरले म्हटले. द थर्ड इयर 2017 म्हणजे 16 हांवें ग्रीन चिलीज लायल्यो इन 1 acres. एनी स्टुडंट नो 1 acre म्हणजे कितली एरिया? 4,000 square meter is 1 acre and it is on the 10,000 square meter is 1 hectare. Okay, so एकच एकरार रोयले and it was a success. त्या टायमार म्हाका 4,000 स्क्वेअर मिटरांचें जेन्ना ग्रीन चिलीज रोयली तेन्ना हांवें तेतूंतल्यान 8 लाख रुपया काडले. 8 lakh rupees प्लांटेशन ऑन January 1st आनी म्हाजें प्लांटेशन सोंपलें म्हणजे ऑल हार्वेस्टिंग जून 15 पर्यंत सगळें हार्वेस्टिंग सोंपलें. इन दीस पिरियड हांवें 8 लाख रुपया मिरसांगेच्यानच घेतले 4,000 स्क्वेअर मिटर. आनी तेन्ना थक्क जालो आरे इतले ह्या फिल्डान आसा एग्रीकल्चर आनी हांवें तेका तितले कश्ट घेतलेले त्रास घेतलेले. जशें आमी एक भुरगे जल्माक येता तेन्ना तेजी 1 वर्स 2 वर्सां जशी काळजी घेता तशी आमी त्या झाडाची काळजी फक्त 2 म्हयने घेवप आसता. आपलें हें दाखयता जसो भुरग्याचें आमी सर्टन एज पर्यंत तेजी म्हणजे म्हणटा 16-17 वर्सां पर्यंत भुरग्याक मातसो सांबाळटा तो फ्युचर तेकडे तो पळोवन घेता. तशेंच आमी भाजयेची तशीच हे करता. भाजयेचे तशेंच आमी वाट धरलेली आसा. सो थंयच्यान मागीर हांवें कॅरट ट्राय केले. कॅरट वॉज ऑल्सो सक्सेस. तेच्या नंतर आमी कॅरट ट्राय केले. बट ते ग्रीन चिलीज हांवें अरावंड 12,000 स्क्वेअर मिटर दिल्या जी 1 hectare म्हणटा 1 hectare पेक्षा मातशी चड. तेजेर हांवें ट्राय केली आनी इट वॉज अ ह्यूज सक्सेस. म्हणजे ज्या हेजेर हांव बसता ह्या हायटीचेर झाडां आसा अरावंड 4 to 5 feet. अ चिली प्लांट वॉज देर. बिलीव करपाक शकचें ना. काही फोटोज म्हाजे कडेन आसा. गव्हर्मेंट ऑल्सो हॅज सम फोटोज ऑफ देट. 101 tons ऑफ हार्वेस्ट 101 टन. 1 ton is equal to 1,000 kg. अरावंड 75 lakhs हांवें फक्त ग्रीन चिली हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटाक दिले. 70 आनी इट वॉज अनबिलिवेबल फॉर मी. म्हाजे लेबर जेन्ना म्हाजे कडेन काम करता ते म्हाका म्हणपा लागले अरे बाबा फाल्यां काडून केन्ना सोंपतले. एंड इन दॅट 35 lakhs वॉज माय नेट प्रॉफीट इन जस्ट January to July. तेन्ना म्हाका दिसलें एग्रीकल्चर सोंपें लोक कित्याक करनाका म्हणून आतां दुसऱ्या फावट विचार आयलो. बट 2023 showed me the other part of agriculture. It was a 23rd July. हांव फार्माचेर आसा म्हाज्या. देर वॉज अरावंड 1 hectare ऑफ प्लांटेशन ऑफ भेंडी हार्वेस्टिंग म्हणजे आफ्टर 45 days. म्हणजे भेंडी अशें क्रॉप आसा ते एकदा सोईंग ऑफ सीड्स केले की 45 days लागता फॉर फर्स्ट हार्वेस्ट. भेंडे फर्स्ट काडपाक तेन्ना फर्स्ट हार्वेस्टिंग म्हणजे जस्ट जावपाचें नेक्स्ट आमी हार्वेस्ट करपाचें. भयानक पावस आयलो. 24 जुलयाक मॉर्निंगाक हांव म्हाज्या फार्मार गेलो. म्हाज्या फार्माराक पावला वाट ना. ऑल वॉज अंडर वॉटर. माय ट्रॅक्टर्स पावर टिलर्स एवरीथींग वॉज अंडर वॉटर. थंयच्यान हांवें म्हाजे लेबर सुपर आसले तेका शिफ्ट केले दुसरे कडेन. 4 दीस हांव फार्माचेर येयलो. 4 to 5 days आनी घरा कडेन वचून सांगलें लेट्स क्विट एग्रीकल्चर. हांव ह्या फिल्डान परतो वचचो ना. कित्याक तेणें म्हाका कळ्ळें की जेन्ना हांवें एंट्री मारली तेन्ना म्हाका कळ्ळें तुका हांवें सगळें गेल्लें आसा. ट्रॅक्टर पावर टिलर सगळ्यो उदकान आसा.
भात शेती केली, भात म्हणजे स्टोर करून दवरलेले लेबर्सां खातीर स्वता खातीर सगळें अंडर वॉटर आसलें. 4-5 दीस फार्माचेर येवन लेबरांक शिफ्ट केलें, तांकां सगळी तेंची जेवण खाणाची वेवस्था केली. पूण हांव फार्माचेर वचना. आफ्टर 5 to 6 days काही फार्मर्सांक हांवें हें केलें, म्हणजे कर्नाटका महाराष्ट्रा तेंचेर उलयलो. ते म्हणपाक तुज्या असतो यंग फार्मर ऑफ 30 एज हे उलयता जाल्यार आमी 70 वर्सांचे जाणटेल्यांनी कितें उलोवचें काय म्हणपाक. तेंच्यांनी म्हणजे ते वरात ते म्हाजें इन्स्पिरेशन. तेंच्यांनी म्हाका सांगलें जस्ट रिप्लांट युअर प्लांटेशन. तूं पळय मला प्लांटेशन पडलें कर. सो आफ्टर 8 days तितलें मनान नासलें करपाचें, बट हांव गेलो परतो फार्माचेर. झाडां काडून उडयलीं, परती झाडां रोयलीं भेंड्याची. आफ्टर 60 days म्हाका भेंड्याक 100 rupees रेट मेळ्ळो. 100 rupees पर kg. कित्याक? कारण खबर आसा, बिकॉज सगळ्या कडेन पावस पडलेलो, सगळ्या कडेन फ्लड्स आयले कर्नाटका महाराष्ट्रा, सगळ्या कडेन भाडयेचे रेट वाडलेले आनी तेतूंतल्यान म्हाका लॉस वॉज अरावंड 25 to 30 lakhs. जे म्हाका मागीर कळ्ळें लॉस इल्लो जेन्ना हांव म्हाजी परती एग्रीकल्चर सुरवात करपाक गेलो तेन्ना म्हाका लॉस कळ्ळें. बट तेतूंतल्यान म्हाका कांयशे लॉस भायर सरले. तेतूंतल्यान म्हाका कळ्ळें की एग्रीकल्चर विल नॉट लेट यू डावन, इट विल ऑलवेज टेक यू अप. फक्त आमी एकाच गोश्टीक भियेता, नेचराक. नाजाल्यार आमी कोणाकूच घेना, गव्हर्मेंटाक सुद्दां दिना. बिकॉज वी हॅव द पावर, द फार्मर्स हॅव द पावर टू चेंज द गव्हर्मेंट. नॉट गोवाज गव्हर्मेंट म्हणटा, ऑल ओवर इंडिया. ओन्ली एकाच हेजे कडेन पावर आसा ती फार्मिंगान. म्हणजे म्हाका भरपूर एट ऑफ टायम पळयला हांवें, बट फ्रॉम 2023 आय वील नेवर लूक बॅक. आनी हांव आतां अशें म्हणटा की टील माय लास्ट ब्रेथ आय एम इन द फिल्ड ऑफ फार्मिंग. लॉस आयला आनी तातूंतल्यानूच ते फिनिक्स पक्षा सारके परत रिबिल्ड जाले. आनी तुमच्या खातीर ती खरी शिकपाची गजाल आसा, तुमच्या खातीरचो पॉयंट आसा. दुसरें म्हणजे हांगासर हांव आनी विचारपाक सोदता तें म्हणजे आमी सदांच बातम्यो छापता की टोमाटो आयलो शेत गेलें, आनी कोण आयलो शेत गेलें, रान आयले शेत गेलें. तातूंत जी वायल्ड एनिमल्स आसा पळय तातूंत तुमच्या शेतीन कितें तुमी तांकां कशें हें करता, तुमी स्वता प्रोटेक्शन कशें घेता? म्हणजे कशें आसा, एज अ गोंयकार आमी सुशेगाद गोंयकार, सुशेगाद उरपाचें, सुशेगाद वचपाचें, आपल्या फार्माचेर शेनवारा घरांत वचपाचें अशें चड फार्मर आसता. कोणालें लग्न आयलें कितें आयलें ना 2-3 दीस अशें चलना फार्मिंगान. वी आर आमचें कशें आसा, म्हाजें फार्म इज टोटली प्रोटेक्टेड बाय पावर फेन्सिंग. देर इज अ सोलार पावर फेन्सिंग. ताका समज तुमी हात लायलो तुमकां शॉक लागतलो, यू वील नॉट डाय, बट तुका 1-2 वरां तो झटको जाणवतलो की हांगा आमी हात लावपाचो ना. तशेंच सेम आमचे जनावरां आसा तांकांय आसा, म्हणजे आमचे मंकीज आसतले, गवेडे आसतले, बफेलोज, रानडुकर, एवरीथींग. ते जेन्ना येता तेन्ना त्या हेका तारेक लागले की तांकां शॉक येता. शॉक आयलो तेजे भितर सरना. आनी कशें आसा, आमी कितें करता, गव्हर्मेंट यूज अ सबसिडी म्हणून आमी ते करता. गव्हर्मेंट दिता न्ही, आपले बोल्साचे पयशे वचना, 10% बी वता, कमी पयशे वचना आमी करून उडयता, पूण आमी तेजेर लक्ष दिना. नेचर म्हाजें एक म्हणणें आसा की कोणाकूच कितें फुकट मेळचें न्ही. खंयच्या मनशाक, गरीबांतलो गरीब सुद्दां आसूं ताका खंयचीच गोश्ट कोणाक फुकट मेळची न्ही. ताका तेजें कितें तरी कश्ट करपाक पडपाक जाय, 10% तरी कश्ट करचे पडपाक जाय. आमचें जें फेन्सिंग आसा तें 24/7 चालू आसता. आमी तें मेंटेन केल्लें आसा फ्रॉम लास्ट 12 to 13 years. फक्त कांय फार्मर्स अशें म्हणटा की आमचे फार्मर म्हणजे तेंचें मत आसा की आमचे गवेड्यांनी खालें, खेत्यांनी खालें. हांव अशें म्हणटा की तुमी म्हणजे कशें आसा, एग्रीकल्चर जें हांव करता, वेजिटेबल फार्मींग, हें फूल टायम बिजनेस म्हणून पळोवपाक जाय. इट्स नॉट अ पार्ट टायम बिजनेस, इट्स अ फूल टायम बिजनेस. फूल टायम हितून आसपाक जाय. पार्ट टायम जाल्यार तुमी करीत नाका. पार्ट टायम करपाक जाय तुमी करीत नाका. फूल टायम करता जाल्यार करा, जाल्यार तुमी हितूंतल्यान कितें तरी घेवपाक शकता, कितें तरी प्रॉफीट घेवपाक शकतले. हेजें कारण कितें की तुमी एक जॉबाक वता, 8 hours तुमी ताका दितात, 8 वरां तरी, आनी हो वचचो प्रवास तुमगेलो 10 वरां वता, तुमी तीं 10 वरां फार्माचेर दिया. मॉर्निंग 6 to 6 यू आर द बॉस ऑफ युअर बिजनेस. तुमचें सगळें वयर कोण तुमकां सांगपी कोण ना. तुमी ती त्या टायमार तुमच्या फार्माचेर रावल्यार तुमी खंयची खेती, गवेडे कोण येवपाक शकना. यू शूड बी देयर इन युअर फील्ड. हे कसलेच प्रोडक्शन आनी तुमच्या फिल्डाक येवपाक शक्यच ना जर तुमी तुमच्या फिल्डाचेर आसले जाल्यार. अशें जर तुमी 24 hours फिल्डार रावले जाल्यार तुमी तुमच्या फॅमिलीक कसो वेळ दितलो हें चिंतून आजची पिढी शेती कडेन वळच ना. कित्याक हांव थंय कश्ट करून घाम गळोवन म्हणजे अख्खी फॅमिली आसा, पूण हाजेर तुमचें कितें मत जें तुमी आतां भुरग्यांक सांगूंक सोदतात? हे म्हणजे कशें हें उलोवपा खातीर जालें, पूण आयचो ट्रेंड हो बदललेलो आसा पडटो. शेनवार आयतार जालो की सगळीं म्हणजे जॉब करणारे लोक आसा ते म्हणटा आमकां विलेजींनी वचपाक जाय, कॉटेजींनी रावपाक जाय, स्विमींग पूल आसपाक जाय, सगळें आसपाक जाय.
आमचे कडेन ते 12 म्हयने आसतात, आमचे कडेन पाळी आसता. म्हणजे आज अशी परिस्थिती येतली फुडें की लोक म्हणटले तुमी कशें आसा, म्हणजे जॉब करणारो मनीस कितें म्हणटा की आपूण तुमी कोणा तरी अंडर काम करता, तेणें सांगलें फाल्यां शेनवारा वचपाक मेळना, यू शूड बी प्रेजेंट इन द ऑफीस. हांगा तशें ना न्ही, तुमी केन्नाय फार्माचेर येया, तुमी रावात, म्हणजे तुमी 24 वरांचेर करूं सांगता, फक्त 10च वरां सांगता, 10 वरां तुमी तुमच्या फार्माचेर रावा, मागीर तुमी खंय चला. रातची खेती बिती कोण येना, ती येवपाची त्या सर्टन टायमार येता, तेज्या नंतर ती येवपाक शकना. म्हाजें अशें म्हणजे पर्सनल हें आसा की सर्टन टायम आसता प्रत्येक हेजो, आनी प्रत्येक मनशाचे आनी प्रत्येक जनावराचे पाशेंच आसता, एकाक पाशेंच आसता. तो कितें म्हणटा, समज खंयच्या डायरेक्शनान येता, त्या डायरेक्शनान समज आमी रावले, प्रत्येक दिसाक तो मनीस लेबर दवरलो जाल्यार तेंच्या पाशेंच कामां जाता. समज आतां स्टुडंट्सांकूच समज प्रिंसिपलच सकयल रावले डेली मॉर्निंग, भुरगीं 8 येतली, 8:30 करची ना, आनी समज आनी 2 म्हयने प्रिंसिपल रावपाचो बंद केलो जाल्यार ती 8:00 येतली, कित्याक खबर प्रिंसिपल रावता म्हणून थंय. अशेंच हेचे गोश्ट अश्योच आसा, म्हणजे प्रॅक्टिकल रिती एग्रीकल्चर अशेंच आसा. सो तुमी ते जाग्यार रावले जाल्यार म्हाका दिसना खूब हें येवपाक शकता. आनी हेच्या थ्रू फॅमिली बी डायरेक्टली इंटरेक्ट जातली की कशें जाता, तुवें फॅमिली म्हणजे कशें म्हणटा तुमी फ्लॅटान रावपी. एज अ फॅमिली आमी रावता हेतून इन एकर्स, आमी रावता एकर्सां, आमी स्क्वेअर फिटान तुमी रावना स्क्वेअर फिटान, तितले जरी हांव रावपाकूय शकना, हायट 2 रावपाक शकता, म्हाका फूल ओपन प्लेस जाय. तशेंच म्हाज्या फॅमिलीकूय जाय. ते हॅप्पी म्हणजे कित्याक हॅप्पी आसता की आमी तरेतरेच्यो भाजी रोयता, तरेतरेच्यो भाजी तांकां पळोवपाक मेळटा, नवीन स्टुडंट भुरगीं येता तांकां कितें वेगळें पळोवपाक मेळटा, म्हणून अशें म्हाका दिसना. ते कॉन्सेप्ट चेंज कमी ते चेंज आतां मोठ्या प्रमाणांत फुडें चेंज जातलो. तुम्ही शेतांत तुमकां सांगलें की आमी सेंद्रीय शेती ऑर्गेनीक फर्टिलायझर यूज करतात, पूण त्याच बरोबर नवीन तंत्रज्ञान जें आयलां पळय टॅक्निक्स, त्यो तुमी शेतांत कितल्यो वापरतात, ताची गव्हर्मेंट तुमकां कितें हातभार लायता काय? आनी गव्हर्मेंट जर लायता जाल्यार अनेक योजना स्किम्स आसा, त्यो बारीक बारीक शेतकऱ्यांक खबरूच ना, येयला प्रमाण अश्योच पडिल्ल्यो आसा काही स्किम्स, तांचे खरेंच अवेरनेस जायना, ताचेर गव्हर्मेंट कितें म्हणजे तुमकां एक सांगता, एज अ गोंयकार आमकां उदकाचो वापर पयलीं खबर, उदक कशें वापरप. फर्स्ट इतलें आमी खेती मातये खातीर गोंय इट्स अ पॉलिटिकल, बट आमकां उदकाचो वापरूच खबर ना, कोणाक कसो उदकाचो वापर करप. द नेक्स्ट थींग आमकां हें खबर ना की आमी भाजी म्हणजे आमच्या लोकांक भाजी रोवपाक खबर ना, घेवपाक गव्हर्मेंट बसलेल्या. इन अदर स्टेट्स कर्नाटका आनी महाराष्ट्रा ते भाजी रोयता, मोठ्या प्रमाणात रोयता, पूण ताका विकप कितें तें खबर ना. आमकां सोंपी पद्दतूच खबर ना की तें लावप कशी ती. लावपाक आमकां कळ्ळी जाल्यार विकपाक गव्हर्मेंट घेवपाक बसलेलें आसा. दॅट इज हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट, गव्हर्मेंट ऑफ गोवा, जी आमची भाजी बाय बॅक करता. 17 to 18 टायप्स ऑफ वेजिटेबल ते बाय बॅक करता एट अ एश्युअर प्रायस. इन ऑल ओवर इंडिया ही तशी स्कीम खंयच ना, ओन्ली इन गोवा टू सपोर्ट गोवन फार्मर्स. स्टार्टेड इन 2012 फ्रॉम जे लेट मनोहर पर्रीकर म्हणजे चीफ मिनिस्टर आशिल्ले, तेंच्यांनी स्कीम सुरू केली की गोंयच्या शेतकऱ्यांनी गोंयांत भाजी रोवची. हेजें इंटेंशन तेंचें इंटेंशन व्यूज म्हणजे तेंचे विचार फुडले आसले की आज आमच्या गोंयांत कॅन्सराचे रुग्ण वाडत चल्लेले आसा. कॅन्सराचे रुग्ण अशा प्रमाणात म्हणजे देर इज एज अ जीएमसीचो एक रेशियो हे सांगता स्टॅटिस्टिक्स की एवरी डे देर इज अ 5 पेशंट ऑफ कॅन्सर. हांव सांगता इन 2030 देर वील बी 15 to 20 एवरी डे. सो हेच्या खातीर आमकां कित्याक खबर ना म्हाका तें आजून कळना. देर आर मेनी स्किम्स म्हणजे आमकां पावर फेन्सिंग करपाक गव्हर्मेंट 90% सबसिडी दिता, ट्रॅक्टर्स 50% सबसिडी दिता, सीड्स घेवपाक सबसिडी दिता, प्लाविंगाक सबसिडी दिता, एवरीथींग गव्हर्मेंट दिता. बट आमचें कळटा पूण कळना. आज भुरग्यांक भरपूर जाणांक कळटलें सांगतलें पूण वळपाचें ना. कित्याक तो आजून म्हाका मोठो प्रश्न पडलेलो आसा, कित्याक कळना आमगेल्या. म्हणजे सर्टन अशें दीस वतले की आमच्यो जमनी सोंपतल्यो, त्या टायमार आमकां कळटलें की एग्रीकल्चराचो मेन व्हॅल्यू एग्रीकल्चर म्हणजे कितें तें आमकां सर्टन डेजा नंतर कळटलें. देर आर मेनी स्किम्स गव्हर्मेंट इज सपोर्टींग. एक एश्युअर प्रायस तुमकां सांगता कितें एश्युअर प्रायस. आमच्या जो ग्रीन चिलीज आसा और क्लस्टर ताका एक एश्युअर प्रायस ठरलेलो आसा. ताचो क्लस्टर चिटकी मेळटली ताका 51 रुपीज पर केजी गव्हर्मेंट वील बाय बॅक फ्रॉम यू. फ्रॉम जानेवारी 1st टू डिसेंबर 31st होच रेट ठरलेलो आसा. प्रमस कर्नाटका महाराष्ट्रा मार्केट फ्लक्च्युएट्स टू 70, 80, 90 रुपीज जाल्यार आमकां तो रेट मेळटलो 80, 90. समज म्हणजे मार्केट समज पडले 30, 20, 10 रुपीज जाल्यार आमकां तो 51 रेट ठरलेलो तो मेळटलोच मेळटलो. आनी विथीन 15 days आमच्या एकाउंटांत पयशे येतले. देर इज नो मिडल मॅन इन दीस. जेका बाकीचे शेतकार आत्महत्या बी करता इन अदर स्टेट्स ते हांगा करची गरजूच ना, तुमी केल्लीच ना.
कित्याक आमी एग्रीकल्चरीच केल्ले ना, आत्महत्या आनी कितें करतले? पयलीं आमकां एग्रीकल्चर करचें पडटलें, आत्महत्या करपाची कोणाची पाळी येवची ना, आमकांच तुमकां बरोवन दिवपाक शकता, फक्त आमी एग्रीकल्चर करपाची गरज आसा. कारण कित्याक समज तुमकां चड जगपा जाय, कॅन्सर तुमचें आयुश्य जगपा जाय, एक वेळ एटॅक येवन मेल्लें बरें, पूण कॅन्सर जालो न्ही. सो हे कॅन्सर मुक्त जिवन जगपा जाय जाल्यार यू शूड गो टू द फिल्ड्स अँड स्टार्ट फार्मींग. जेचे कडेन जमीन आसा ताका सांगता हांव, जेचे कडेन जमीन ना तो कांयच करपाक शकता ना. म्हणजे कडेन जमीन ना तो हे तरी पळोवपाक शकता की आपल्या शेजाऱ्या पाजाऱ्यांक कोण समज जमीन आसा ताका एश्योरन्स दिवपाक ताका तूं फार्मींग कर, हेतूंतल्यान तुका चड अर्निंग्स मेळपाक शकता. बऱ्या तरेन समजलें की आज थोडी गरज आसा ती पयशाची न्हय तर एक बऱ्या उत्तम आरोग्याची. आरोग्य आसा जाल्यार पयसो न्ही पोटाक खंयी घालूं शकता. ही खरी उत्तम गजाल मनात तुमी सांगली, खूब बरें दिसलें. आनी आतां ताजेरूच आनी एक प्रश्न की अब्दुल कलाम आनी पयलींच सांगिल्लें फाटीं जेन्ना ते राष्ट्रपती आशिल्ले तेन्ना की तुमी नोकरी करपी जावं नाका तर नोकरी दिवपी जाया. सगळेच जाण जर फ्युचर एंटरप्रिनराक वचपाक लागले जाल्यार नोकरी करतलो पण तांचे कडेन हो एक आनी प्रश्न आयलो. हाचेर तुमी कशें सांगूं शकता की विचार वॉट आर द बेस्ट क्वॉलिटीज ऑफ एंटरप्रिनर, कोणें एंटरप्रिनर जावचें आनी कोणें नोकरी करची? म्हणजे एंटरप्रिनर जाता ताका एक रिस्क घेवपाचें हें आसपा जाय, रिस्क फॅक्टर. रिस्क हे घेवपाकूच जाय. एज अ यंग एज तुवें रिस्क घेवपाकूच जाय. आज आय एम 32, आय विल टेक रिस्क टील 40. तेज्या नंतर हांव रिस्क घेवपाक शकना, कित्याक म्हाका तेन्ना खबर ना डायबिटीज जातली आनी कितें जातली. सो सर्टन टायम आसा जेन्ना यू आर पार्ट 21, 22, दॅट इज रायट टायम टू टेक अ रिस्क इन युअर लायफ. सर्टन तेज्या नंतर तूं रिस्क घेवपाक शकना आफ्टर 35. त्या टायमार रिस्क घेतले म्हणजे जेन्ना हांवें सुरवात केली इट वॉज अ 1 lakh इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करतना तेन्ना म्हाजे कडेन फक्त 2 लेबर्स काम करताले. फ्रॉम 2016 आय एम गिविंग द ऑपॉर्च्युनिटी, म्हणजे हांव 25 लोकांक काम दिता. इन दीस देर आर 2 मॅनेजर्स, म्हणजे हांव आसा हांगा आसा म्हाजे जे 2 मॅनेजर काम करता ते म्हाजे सगळे सर्टनली काम पळयतले. ती तुमचे कडेन क्वॉलिटीज आसच्यो पडटा आनी ह्यो तुमच्या फॅमिलीन तुमकां दिवच्यो पडटा. म्हणजे कित्याक सांगता, आज तुमच्या फॅमिली भितर तुमच्या भुरग्यांच्या कोणी तांकां सांगलें एक मोटरसायकल घेवन दिले, ते बी बाय भुरग्या खातीर ते भुरगो रडटा घरा कडेन जाल्यार ते 1.5 लाखाची मोटरसायकल घेवन दिवपाक तयार जातली, मोबायल आयफोन घेवन दिवपाक तयार जातली ऑनलायन. बट तो कितें बिझनेस करता पूण जाल्यार ताका ती फुडें करता, हे तूं करनाका तो आमच्या खातीर बिझनेस हे, आमच्या खातीर जॉब म्हणटले. अरे तुमकां जॉब कितें दितलो? जॉबाक कितें जाता, एक तुका सांगता जॉबाक सर्टन हें आसा, एक 50,000 जोडटा जाल्यार ताका खबर आहा आपल्याक 50,000 हांगा खर्च करपा जाय, घरा कडेन 10,000 दिवपा जाय, हांगा 10,000 दिवपा जाय, तेजे विचार तितलेच. वेन यू बिझनेस तुजे विचार मोठे आसता. जेन्ना तूं मोठे विचार करता पळय तेन्ना तूं खंय तरी म्हणजे तूं 10 लाखाचे विचार करता जाल्यार तूं 5 लाखाचेर तरी पावता. जेन्ना तूं 50,000 विचार करता जाल्यार तूं 30,000 सुद्दां जोडपाक पावपाना. म्हणजे तकली थिंकींग थंयच उरता. तुजें थिंकींग तर मोठ्या प्रमाणात वाडोवपा जाय. हांव सदांच घरा कडेन उलयतालो की म्हाका कितें तरी मोठें करपा जाय. तें हांव आज करीत आयलो आनी म्हाजें एक सर्टन जेन्ना हे पयशे जोडले वेन आय अर्न, म्हणजे आज म्हाजें टर्नओवर इज अरावंड 50 to 60 lakhs पर इयर. हेजून म्हाजो एक 20 to 30% म्हणजे एक ना म्हणल्यार 25 ते 20 लाख म्हाजो नेट प्रॉफीट आसता. जस्ट हांव हॉर्टिकल्चराक भाजी सप्लाय करता तेजो हांगा. तेज्या भायर म्हाजी भायले भाजी तें सांगिना हांव. जे आमी जे अळसाणे काडटा वॉटरमेलन काडटा ते स्वता सेल करता, इन टन्स सेल करता. तेज्या आमकां म्हाजें प्रॉफीट सांगलें ना, फक्त हांव हॉर्टिकल्चराक दिता तें सांगा. हेतूंतल्यान इतलें प्रॉफीट येतकीर म्हाका अशें दिसपाक लागलें की हांव ह्या देशाचो एक नागरीक, हांवूय ह्या देशाक कितें तरी देणें आसा. ज्या भुरग्याक कांयच नासुल्लें ताका आज तो कळ्ळो. म्हणजे एका गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट आसलो, फॅमिलीचो सपोर्ट आसलो, म्हाज्या स्टाफाचो सपोर्ट आसलो, हांव व्हडलो आनी आय एम हॅप्पी विथ दॅट. पूण तेज्या खातीर म्हाका अशें दिसता की म्हाज्या भशेन अशें कितें तरी भुरगे वयर सरचे, खंयच्याय बिझनसान रावा, आपूण त्या बिझनसान खंयच्या तरी वयर सरचे, दुसऱ्यांक त्या बिझनसान मुखार घेया. इन दीस बिझनेस महाराष्ट्र आनी कर्नाटका ते आपलें शेत दुसऱ्यांक दाखयना. देर इज अ टफ फॉर चान्स ते दाखयना कित्याक देट इज अ कॉम्पिटिशन. आनी गोंयांत अशें आसा की आमी भायर सरा रे म्हणटा, कित्याक हितून मोठो म्हणजे एनिमल नोज आमच्या कितली भाजी लागता आमकां पर डे इन गोवा. अरावंड 200 tons ऑफ व्हेजिटेबल्स आमकां लागता आनी आमचे हार्डली 5 tons पर डे येता. वी आर डिपेंडंट ओनली ऑन अदर स्टेट्स. तुमकां एक सांगपाची गोश्ट म्हणजे हांव एवरी 50 to 20 days भायल्या स्टेटींनी वता, कर्नाटका आनी महाराष्ट्रा. ते कितें करता जाणा, स्मॉल स्केलाचेर आपल्या पुरती भाजी रोयता, भाजी कोबी मिरसांग टमाट.
आनी बाकी ऑन लास्ट स्केल हे आमकां लोकांक मारपा खातीर वयले ते यूज मोठ्या प्रमाणात कॅमिकलाचो यूज जातात. समज तुम्ही महाराष्ट्र कर्नाटकान गेल्यार तुम्ही जमनी पळोवपाक शकता तेंच्या जमनीचेर एक व्हायट लेयर आयिल्लो आसा, व्हायट लेयर. कारण कितें यूज तेंचे पेस्टिसायड्स यूज केल्लो आसा कॅमिकल्स आनी वी आर इटींग. आमी बाजारांत वतात बरें दिसता म्हणटा बेस्ट दिसता म्हण तुमी घेता शायन मारता म्हणून, बट इट इज नॉट अ प्युअर फॉर्म ऑफ ऑर्गेनिक, इट्स 100% कॅमिकल. खंयची गोश्ट मातशी पावली बी आसता पळय सदांच ती प्रिफर करची. सामकी सणसणीत दिसता म्हणटी घेवपाची न्ही, इट्स 100% ऑफ कॅमिकल्स जे हांवें ते पळयल्ले आसा. तेच्या खातीर हांव अवेरनेस करता की ह्या फिल्डान जी तुमी भाजी घेतला तो विचारी बाबा खंयच्यान आयला, खंयच्यान तुमी हाडला ती विचारची गरज आसा. कित्याक आय सी म्हापशा मार्केटाक मेजरली भाजी येता फूल ऑफ कॅमिकल्स येता, बिकॉज ती सगळी महाराष्ट्र आनी कर्नाटकांतल्यान येता आनी ती खंय धुता आनी कितें धुता तें तुमकां उलोवपाक लागल्यार इट वील टेक आवर्स फॉर मी. तुमकां सांगलेलें की दोळ्यांनी पळयलें जाल्यार भाजी खावपाचें सोडटलें, भाजी न्ही तुमी अन्न खावपाचें सोडटलें. म्हणून जे तुमकां रस्त्यार गोंयकार कोण कितें घेवन दिसता भाजी घेवन प्रिफर टू बाय फ्रॉम देम, बिकॉज एज अ गोंयकार वी यूज अ लेस कॅमिकल, लोक वापरता बट व्हेरी लेस कॅमिकल्स. तेतून एक वरायटी जाता म्हणजे तुमी खंयचे कॅमिकल स्प्रेज घ्या म्हणजे तुमी फुड्साचे सुद्दां तेचे रेड लेबल ग्रीन लेबल ते वेज एंड नॉन वेज जाले. बट इन आमचे वेजिटेबल हेतून येता तितून ग्रीन येता, ब्लू येता, येल्लो येता, रेड येता. ब्लू आनी रेड टू आर मोस्ट हार्मफूल कॅमिकल्स. ते एकदा स्प्रे घेतले एक म्हयनो स्प्रे करपाची गरज ना आनी हांव एवरी 8 days स्प्रे घेता. कित्याक आमी यूज करता ताक पिता तुमी, ताक यूज करता आमी, गोमूत्र यूज करता आमी, नीम ऑयल यूज करता आमी. वी गो 90% ऑर्गेनिक. देर इज अ 10% कॅमिकल स्प्रे घेवचे पडटा बिकॉज क्लायमेट इज नॉट सपोर्टींग. तुमच्या सायडीन लोक बिल्डिंगे बांदून सुटलेले आसा, सो तेज्या खातीर क्लायमेट कंडिशना खातीर आमकां काही कॅमिकल्स फ्री घेवचे पडटा. तुमकां एक सांगपाचें कारण की केन्नाय खंय बाजारांत वता तेन्ना भाजी पळोवन येनाका बरी दिसता म्हणून ती खंयच्यान येता खंयच्यान आई हे विचारा. म्हाजी पावली आसल्यार घेया, सामकी सणसणीत आसल्यार घेनाका. भाजी वळखप कशी म्हणजे खंयची सेंद्रीय आनी खंयची अनऑर्गेनिक ती तुमी आमकां खरीच सांगली की बावल्ली आसता ती खरीच घेवली. त्या दिसा हांव कृषी बाजारात गेल्ले तांबडी भाजी बाविल्ली आशिल्ली म्हणून घेवपाक फाटीं सरलें. कशें जाता आमची गोंयची जी आसा हार्वेस्ट केली रोखडीच पावता ड्यू टू ह्युमिडीटी क्लायमेट. त्योच भाज्यो घेवच्यो ज्यो बऱ्यो दिसता अश्यो भाज्यो उरना. कश्यो तुमी कर्नाटकांतल्यान हांगा येवन 2 दीस कश्यो फ्रेश उरपाक शकता आमी विचार करपाचें एक कॉमन सेन्स कश्यो उरपाक शकता. म्हणजे कितले ते प्रिझर्वेटिव्ह पेस्टिसायड्स घालून आमकां तांदूळ सोडटा ते लायट घालून आनी ताका बरी बळी पडटा. आतां सगळ्यांत व्हडलो एक प्रश्न आसा म्हजे कडेन की आतां एक तुमी म्हणलें प्रोजेक्टाक लॉस येतले आसून तुमी कशें उबे रावून तें करपाचें टर्निंग पॉयंट येतलो. एक फ्रॅशर भुरगो बीकॉम जाल्लोच घेवया आमी, तो जर सगळें आपलें विकून वता किंवां लोन काडून एक भांडवल ताणें उबें केलें आनी उमेदीन तो बिझनेस घातलो म्हणून कसलोय सुद्दां बिझनेस घालो ताणें आनी तो जर लॉसान पडलो निमाणें लॉसान म्हणटकच तो रस्त्यार आयलो आनी ताका सगळेंच विकचें पडलें. अशा वेळार एक स्टेज येता लायफान की सुसायड. ताच्या फुडें ताका आनी कांयच दिसना, आपूण सुसायड करतलो आनी एक एकदां आत्महत्येक प्रवृत्त जातात लोक. पूण हातूंतल्यान तुमकां कितें दिसता की हातूंतल्यान भुरग्यांक कशें भायर काडप. एक सुद्दां अख्ख्या फूल कॉलेजीन एक सुद्दां भुरगो आसलो न्हू, इट्स व्हेरी बॅड. तातूंतल्यान म्हणजे आत्महत्येंतल्यान सामकी मुक्त करपाक जाय गोंयाकूच, गोंयाक न्ही तर आतां देशाकूय बी. जाल्यार तातूंत तुमी कितें सांगूंक शकता? म्हणजे हांव ह्या एग्रीकल्चर फिल्डांतल्यान तुमकां सांगपाक शकता की तुमी आयकता महाराष्ट्रांत लोक आत्महत्या करता फार्मर्स. कारण कोणाक खबर आसा ना. फार्मींग करता म्हणजे आत्महत्या करता. देर इज अ कॉम्पिटिशन बिटवीन देम. हांव म्हाज्या भुरग्याचे लग्नाक कितले पयशे मोडटलो, तूं तुज्या भुरग्याच्या लग्नाक कितलो पयशे मोडटलो. अशा खातीर ते आपली जमनी घाण दवरता आनी लोन काडटा. इज अ मेजर पॉयंट. म्हणजे मिडिया दाखयता एक प्रॅक्टिकल आसता वेगळेच. ते तेंचे आत्महत्या करपाची कारणां वेगळीं आसता कित्याक ते कॉम्पिटिशन करपाक पळयता एकामेकाक. कित्याक की आपूण कोणाक आमच्या आपल्या भुरग्यांनी लग्न आपूण कितले पयशे मोडून करतलो. हेच्या खातीर देर इज अनदर पॉयंट तेंचो फार्मिंग. ते कितें करता समज हांवें कोबी रोयलो तोय कोबी रोयता, तोय कोबी रोयता, सगळेच कोबी रोयता ते. आनी देर इज अ यूज एट अ टायम तुजो इतलो वॉल्यूम समज मार्केटान जाल्यार सगळ्या भाजयेचेर रेट पडटलेच. सो तेंची तकली तुजी चलना. म्हणजे हे गोंयान व्हेरी टफ आसा.
हांव कितें म्हणटा तुमी खंयचो बिझनेस सुरू करता न्ही गिव यू 100% फॉर एटलीस्ट 3 years. एटलीस्ट 100% आमचें कशें जाता आमची आयची वृत्ती जाल्यार आमी 10 मिनटां कडेन कॉन्सन्ट्रेट करपाक शकना. हांवें म्हाजी 3 वर्सां झाकून ह्या फिल्डान दिली म्हणून आज हांगा पावलो. देर वॉज लॉस इन फर्स्ट 3 years पूण हांवें चिंतलें की 3 वर्सां म्हाजी फूल त्या फिल्डाक दितलो. तुमी खंयच्या फिल्डाक दितले म्हणजे बिझनेस सेक्शन सांगता तुमकां 3 years फूल दिया फूल फ्लॅश. हांवें अशीं वर्सां दिल्या की हांव फक्त 4 वर्सां सुद्दां न्हिदलेलो आसा. फ्रॉम 2 to 6 सकाळी 6 सुद्दां फार्मार वचून टील 2 पर्यंत सुद्दां फार्माचेर रावलो आसा फातोडेचो. त्या उदक बिदक दिवपाक पडटा. जेन्ना तुमी आपली 3 वर्सां तुमी आपल्या ह्या फिल्डाक खंयच्याय हेतून दिता तुमकां कळटा की आय एम गोईंग ऑन रायट ट्रॅक ऑर रॉंग ट्रॅक. विथीन 3 years यू वील कम टू नो की आपूण बिझनेस करपाचो मनीस काय जॉब करपाचो मनीस. तुमकां विथीन 3 years कळटलें. हें म्हाजो स्वताचो अनुभव आसा. तुमचो शेतांतलो एक उमेदीचो खेळ तो उमेदीचो खेळ म्हटल्यार शेतान म्हाका सदांच सकाळ फुडें वचप. सकाळ फुडें समज शेतान गेलो म्हाका कशीच चॅन पडना. म्हणजे आतां अशें जाल्लें आसा की लास्ट 5 to 6 years डेली आसतालो. आतां मातसो 1-2 दिसां जाता कित्याक इतले हांवें ते मॅनेजमेंट बसयल्ले आसा. ते मॅनेजमेंट म्हणजे सकाळ फुडें फार्मार वचून जेन्ना भाजयो म्हाजेर लक्ष मारना म्हणजे हांव अशें म्हणटा की म्हाजी भाजी म्हणजे म्हाजी झाडां म्हाजे कडेन उलयता. म्हणजे काही आमचे हे म्हणटात पुर्वज म्हणटाले की आपल्या फार्माराक वचप तूं फाटल्यान फक्त भोंव तुका आपुणशें तुज्या फाटल्यान तुका सांगता. तशें म्हाका म्हाज्यो भाजयोच सांगता बाबा आपल्याक कितें कमी पडटा आनी कितें ना. तुमी म्हणटाले सायंटिफीक कितें कमी पडटा तें तुका सांगता ना इजिली तुका कळटा की बाबा बावली आसता तांकां उदक जाय बाबा ती म्हाका सांगता म्हाका उदक कमी पडटा. ऑटोमॅटिकली जेन्ना फार्माचेर वता म्हाजें मन प्रसन्न जाता आनी आय स्टे फीट डू टू डॅट. म्हणजे काही म्हणजे जोड थंडी बी येवपाचें बरेंच प्रमाण कमी आसता कित्याक सकाळीं म्हाज्या फार्माचेर आसता. म्हणजे व्यायाम करपाची गरज ना तुला फीट रावपाक जाय जाल्यार शेतान काम करपाचें पूण स्वताचो एक जागो जाय असो. आमी आतां एक्चुली फ्लॅट बी घेता जागो घेता घर बांदपाक तो एक शेत रोवपाक जागो घेवपाचो अशें म्हाका आतां दिसता. दुसरी गजाल म्हाका एक विचारपाक जाय की एक राजकीय पक्षाचो तुमी एम्बेसिडर आसा. सो एक शेतकरी जावन ही जबाबदारी तुमी कशें पेलता की दोनी तुमकां कॉर्डिनेटली वचपाक जाय. हेची गोष्टी सांगता म्हणजे इन 2019 डॉक्टर प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टराची वत घेतली. ते आमच्या सायडीन मोल्या सायडीन आयिल्ले आनी हांवें चडसो 4 हात पयसो काम पॉलिटिक्सा पासून. सो त्या म्हणजे इट वॉज अ बर्ड सेंच्युरी कितें आसलें मोलम सॉरी बर्ड सेंच्युरी कितें प्रोग्राम जस्ट हांव त्या प्रोग्रामाक पावलो आनी तेंच्यांनी ते म्हाजे कडेन इंटरेक्ट जाले तूं कितें करता हांवें फार्मींग करता. सो आनी तांकां एक जस्ट स्पेशली सर जस्ट म्हाज्या फार्माचेर विजीट करा आनी चला तुमी परत प्रोग्राम फूल बिजी म्हणजे आपलो शेड्यूल फूल बिजी आसा फोंडा प्रोग्राम आसा आनी पणजे मागीर मिटींग आसा. ताका जस्ट टू 10 minutes हांगा राव हांवें वेट कर हांगा तूं कितें सांगता आनी 10 minutes म्हाका मेसेज येता की आय एम कमींग युअर टू फार्म. म्हणजे 12ची गोश्ट ती 12 12:30 एक पर्यंत म्हाज्या फार्माचेर पावले. फार्माचेर जेन्ना पावले ते फार्म बहुत थक्क जाले बिकॉज सरावंडेड बाय मायनींग सरावंडेड वन सायड बाय फॉरेस्ट आनी हांगा भाजी जाता. त्या टायमार आमचे कडेन अळसाणे कोबी गाजर एवरी टायप ऑफ वेजिटेबल ग्रीन चिलीज आनी ते पळोवन तेन्ना थक्क जाले आनी तेंच्यांनी आपली सगळी शेड्यूल कॅन्सल करून ते डायरेक्ट टू पणजी आनी तेंच्यांनी आपल्या ऑफिसराक आपयलें बाबा असो एक भुरगो आसलो अशें फार्मींग चालू आसा जाल्यार आपल्याक कशें पावना. सो तेच्या नंतर तेंच्यांनी म्हाजे कडेन जबाबदारी तेंच्यांनी बारीक प्रमाणांत जबाबदारी दिली टू फार्मींग अवेरनेस हाड. बट लास्ट इयर तेंच्यांनी म्हाका कॉल केलो आनी स्पेशली सांगलें की अशें आसता की तुका फेम मेळ्ळी 2019 परत सामान तें नांव जालें 2019 जेन्ना फेम मेळटा तेन्ना आपूण आपलें मूल विसरता. तुका एक मातसो प्रावड फील जाता आनी तुका मातसो मूल बांदून जाता किंवा म्हणजे तूं एक गोंयांत तुका लोक सगळे वळखपाक जाय. ते सदांच हांव त्या फेमी फाटल्यान केन्नाच गेलो ना बिकॉज म्हाका ग्रावंडेड रावपाची उमेद आसली कित्याक आसा म्हाका भयानक लोक गोंयांत वळखता भयानक फोन येता. सो तेच्या खातीर 2023 जेन्ना ते म्हणपाक लागले अरे तूं आजून फार्मींग करता म्हणजे कितें आसा लोकांक जेन्ना फेम मेळटा वी आर ऑनर्ड बाय कृषिरत्न पुरस्कार सगळे टायप्स ऑफ एवॉर्ड्स मेळिल्ले आसा. तो मेळटकीर तूं भरकट्टा म्हणटा तेजी लायन भरकट्टा ती भरकटना लायनीचेर रावलो तेन्ना म्हणलें की तूं आतां अवेरनेस कर गोंयांत आनी ती एक मोठी जबाबदारी आसता. म्हाका एम्बेसिडर म्हणजे कितें आसा तेंच खबर नासलें पयलीं तेंच्यांनी हांवें सर्च केलें एम्बेसिडर म्हणजे कितें काम इट वॉज अ राजदूत. तेंच्यांनी म्हाका अवेरनेसा खातीर म्हाका गाडी दिता म्हूण सांगली विथ ड्रायव्हर हांवें सगळी रिजेक्ट केली. म्हाका कांयच नाका हांव स्वता वचून अवेरनेस करता खंय कॉलेज आसूं दी स्कूल्स आसूं दी माय फार्म इज ओपन फॉर एवरीबडी.
24/7 पण सकाळी 8 to 6 फक्त 12 ते 2 हांव कित्याक आमच्या फार्मार आपयना तुमी गोळून पडपाक शकता देर इज चान्सीस देर आर हांवें भरपूर जाणां पयला गोळून पडटा बिकॉज तुमी एसी नासता अशें वत घेवपाचें हें आसा समज हांव म्हाज्या फार्माचे समज चार्ज केले जाल्यार 4 to 5 lakhs अशें जोडटा आसता इयरली बेश्टेच तें म्हाका नाका बिकॉज एक जबाबदारी आसा आनी हांव तें पयलीं सांगलेलें की हांव देशाचें कितें तरी देणें आसा आनी ह्या गोंयचें कितें तरी देणें आसा ज्या मातयेन म्हाका घडयलो ह्या मातयेन म्हाका घडयलो वरात सामान घडलो ह्या मातये खातीर आनी त्याच मातये बरोबर काही जे लोकल लोक म्हणजे म्हाजे लेबर आसा त्या लोकां खातीर हांव हांगा पर्यंत पावलो आसा सो ह्या मातयेंतल्यान म्हाका घडयल्या कारण हांव ह्या आमच्या गोंयांत कितें तरी देणें आसा तेच्या खातीर हांव म्हाज्या फार्माचेर बी कोणाकय घेवपाचें चार्ज करता सीएमचो तक्को जालो की तूं अशें करता कित्याक लोक जाल्यार प्रत्येक कडेन पयशे पयशे म्हणटा हांव म्हणटा म्हाका एग्रीकल्चर माती भरपूर पयशे दिता आय एम हॅपी वीथ दॅट इतले सगळे सांगले आनी म्हाका आतां एक विचारपाक जाय की शेतीनूय तुमकां आनी कितें जागृताय अवेरनेस हाडून अशें दिसता शेती खूब आसा अवेरनेस शेतीन तें सांगलें शेती आफ्टर 2035 AI will take everything उरतलें तें फार्मींग हे भाजी तुमी खातली चपाती पाव हे डावनलोड जावचेच ना स्विगी झोमॅटो तुका कळटलें तें फुडल्या जनरेशन आतां म्हाजे जे बारगेले चली आसा तेका कळपाक जाय भाजी कशी जाता हेज्या खातीर शेतान वचचेंच पडटलें कित्याक हांव हॅव सीन स्टुडंट्स जे म्हाजे फार्मार आयले आनी आसली एक वेगळी कोर्स जाली भुरग्यांक खबर ना की गाजर कसो आसता आनी ऊस कसो आसता इट्स अ प्रॅक्टिकल जे म्हाज्या फार्मार आयले तेन्ना म्हाका कळ्ळें की गाजर जमनीक पोंदा जाता सुद्दां खबर नासता लोकांची झाडां पळोवन तोखून तो म्हणटी पूण मागीर जेन्ना प्रॅक्टिकल तेन्ना दाखयलें तेन्ना तेणें एक्सप्लेन केलें बाबा गाजर जमनीक पोंदा जाता म्हणून म्हणजे अवेरनेस हेतून हाडपाची गरज आसा की फ्युचर वील बी व्हेरी फास्ट इन एग्रीकल्चर AI येतलो एग्रीकल्चर आमकां फायदेशीर आसा की आमकां क्लायमेट कितें सांगतलो 4 दीस पयलींच सांगतलो तुका 4 दिसान पावस येवपाची शक्यताय आसा 4 दिसांनी इतलें टेम्परेचर जावपाची शक्यताय आसा AI सांगतलो खंयच्या टायमार खंयचें सारें चड खंयची वखदां मार AI सांगतलो म्हणजे तितलें आमकां टेंशन उरना म्हाका आतां म्हणजे विथीन नेक्स्ट इयर आय एम गोईंग फॉर एडोनेशन म्हणजे सद्याचें हांव एग्रीकल्चर करता ऑफिस ऑन ड्रीप इरिगेशन फक्त बाल ऑन ऑफ करपाचें जें कितें उदक जाय खंयच्या प्लॉटाक तें उदक सोडटा विथीन नेक्स्ट 2 years हांव करता की तें ऑटोमेशन प्लांट घालपाक वयता ऑन अ लॅपटॉप हांगा बसतलो हांगाच्यान लॅपटॉपाचेर पडत चालू केल्यार तें ऑटोमॅटीक ऑन त्या टायमार तेका जितलें उदक जाय तितलें अर्द उदक येता ऑटोमॅटीक ऑफ फक्त म्हाका काम पडटलें हार्वेस्ट करपाचें कितें आसा तें हार्वेस्ट करपाचें इतलें मॅकॅनिझम येतलो इतलो AI फुडें वळटलें पण AI आमचे जॉब व्हरपाक शकपाना बाकी सगळ्यांचे जॉब व्हरतलो फार्मिंगाचो जॉब तो कसो कितलेय ट्राय करूं आय एम ट्राय म्हणजे हांवें भरपूर कडेन गेलो आय विजिटेड एवरी एक्झिबिशन दिल्ली ऑल्सो कर्नाटका महाराष्ट्रा ऑल्सो पूण हे जॉब आमचे व्हरपाक शकपाना हे म्हणजे जमीन ही उरतलीच आनी तुमी आतां म्हणजे काही प्रश्न तुमच्या मनान येतले की हायड्रोफोनिक्स आयकलां ना हायड्रोफोनिक्स उदकाचेर फार्मींग पायपींग घालून फार्मींग इट इज लास्ट वेंटिलेटर लास्ट स्टेजीर पावतलें वेंटिलेटराचेर तेन्ना यूज करचें पडटलें इट इज कॅमिकल इट्स फूल ऑफ कॅमिकल बेश्टेच उदकाचेर फार्मींग जायना तेका कांय सारी जाय पडटा म्हणून आमची मातीची गरज आमकां आसा ती आमकां माती टिकोवन दवरपाची गरज आसा ती टिकेली जाल्यार आमी जगतले नाजाल्यार हांव सांगता तुमचे एज म्हणजे म्हाजी एज आय एम एक्सपेक्टींग अरावंड 55-60 सुद्दां म्हणना तुमी 55 तुमी 45 to 50 समज आमचें एग्रीकल्चर उरलें ना जाल्यार तुमी 45 to 50 तुमी आतां अनदर 5 years तुमी हाफ तुमचें जगले आनी एक हाफ जगा अर्दें तुमी आनी जगलेले आसा अर्दें तुमी जगपाचें उरतलें हेच्या खातीर तुमकां ह्या फिल्डार एक वेगळें तरेन लक्ष दिवन पळोवचें पडटा एक म्हत्वाचो आनी एक प्रश्न विचारचो की तुमी म्हणटात की शेतान एक पिकॉन एज्युकेशन म्हणजे शिक्षण घेवनूच मी शेतान काम करता आनी तुमच्या बरोबर तुमचे लेबरर्स बाकीचे आयले म्हणल्यार शेत काय एकटो मनीस सांबाळूंक शकना कोण तरी जायच तुमच्या बरोबर तुमचे लेबरूय तातूंत तितलेच उमेदीन काम करतात तुमी तांचे बरोबर एक ट्रॅक्टर सुद्दां तुमी चलयतना हांवें क्लीन पळयना आनी तेन्ना तुमकां अशें तुमचे कडेन इजिली लेबरर्स एवेलेबल जाता कित्याक आतां भुरगे सुद्दां म्हणटले गोवा म्हणटकच लिटरेटूच गोवा शिक्षितूच राज्य त्या म्हणून एटलिस्ट एक पदवी आशिल्लो भुरगो सुद्दां आतां इजिली एवेलेबल आसा आनी तो म्हणटलो हांव शेतांत काम करूं कित्याक करूं हेय परिस्थिती तुमचे
कडेन जेन्ना लेबर्स कामगार येता तेन्ना ती कशी आसता पॉझिटिव्ह आसता काय फ्रॉम कोविड एवरीथिंग इज चेंज. कोविडा पयलीं आमचो दृश्टिकोन वेगळो आसलो एग्रिकल्चराक पळोवपाचो. आफ्टर कोविड इट इज चेंज. म्हणजे आज तुमकां सांगता म्हाज्या सारके बरेच तरणाटे तेका इंजिनियर्स ग्रॅज्युएट्स ते ह्या फिल्डान आयिल्ले आसा. एक सादें उदाहरण आसा जस्ट फोंड्या एक न्यू फार्मर लास्ट इयर जॉइन जाल्लो फुल्ली सपोर्टेड बाय मी. ही इज अर्निंग 5 to 6 lakhs पर इयर. तो इतलो खूश जालो आनी आपल्याक जॉब करून कितें मेळटा आसलो काय म्हणपाक जॉब करून आपण कोणाच्या हाता सकयल काम करता आसलो. आज आपल्याक तुवें फक्त 6 ते 7 म्हयन्या भितर तेजे 5 ते 6 लाख रुपया इनकम जालें. देर वॉज एक्सपेंडिचर आसतलें तेगेलें बट तो इतलो उमेदीन त्या फिल्डान काडटलो. इंजिनियर सुद्दां ह्या फिल्डान देंवपाक लागलेले आसा. तुमी लेबराचो प्रश्न केलो कशें आसता आपूण पात्रांव हांव तेंचे कडेन वागपा जायना एज अ लेबर. हांव लेबरा कडेन एज अ फ्रेंड म्हणून वागता. आमी फ्रेंड म्हणजे कशें आसा लेबराक कसो वागयता एक सर तुमची नॅचरल तुमचे कडेन ते हें आसपा जाय लेबर हँडल करपाची ती प्रत्येका कडेन आसपाची गरज आसा. ते हांव तुमकां कशें तें सांगपाक शकना की हांव तसो तांकां मॅनेज करता. जाल्यार तांकां केन्नाच म्हणजे तांकां एक काम सांगलें जाल्यार तें काम जाल्यार ते सोडी घेता. आमचें काम सकाळ फुडें स्टार्ट जाता 6:30 10 o'clock बंद वतान आमी कामूच करना. आमी फार्मर प्रो लेवलाचे फार्मर जाल्ले आसा आमी 10 नंतर कामूच करना. 10 ते 2:30 पर्यंत कामूच करना परत 3 कामाक लागता 6:30 पर्यंत काम करता. म्हजो गॅप वताचो म्हणजे तुमकां क्लायमेट हें येताच की सकाळी 12 ते 3 पर्यंत काम करनाका ते आमी फॉलो करता. आमी कामूच करना. आमी 11 बंद करता 10:30 ते 3 आमी कामूच करना. ते इतली हें हाडलेली आसा की कित्याक आयली म्हाजे कडेन कशें आयलें तें म्हाका आजून खबर ना. बिकॉज म्हाजी तशी लोकां कडेन उलोवपाची पद्दत आसतली स्टाफा कडेन म्हणून म्हाजे कडेन लेबर येता म्हणजे बऱ्या मोठ्या प्रमाणान आजुनूय लेबर तयार आसा येवपाक की बरो तूं काम दिता जाल्यार तुजे कडेन जाल्यार कामां येता. आनी खंय ना तुजे कडेन कामां येवपाक कितले लेबर तयार आसा. कित्याक तें म्हाका खबर ना हेजें कारण. हेजें कारण म्हाका अजून मेळ्ळें ना. पूण देर आर मेनी लेबर्स आर रेडी टू कम टू माय फार्म बिकॉज आमी वरायटीज ऑफ वेजिटेबल्स रोयता तांकां तें खावपाक मेळटा. देर इज अनदर तांकां थंय फ्री ऑफ कॉस्ट मेळटा मेजरली. म्हणजे ते येवपाक तयार आसता तांकां कामूय कमी पडटा कोणाक उबारची गरज पडना. फक्त जस्ट पयलीं रावपाचें आनी आफ्टर दॅट यू शूड जस्ट वेट फॉर हार्वेस्ट. म्हणजे एग्रिकल्चर कशें आसा म्हणजे इट्स अ पेशन्स. म्हणजे जें हांव करता फार्मींग इट्स अ पेशन्स. फक्त 40 पेशन्स काड इन वॉटरमेलन फार्मींग इट वील गिव यू 20 tons ऑफ हार्वेस्ट इन 1 acre. 30 रुपयान वीक 6 लाख रुपया जाले 4 लाख रुपया नॅट प्रॉफीट. 60 दिसांनी तुका कोण दितलो. टिचरींनी प्रिंसिपलाक सुद्दां तो पेमेंट आसपाक आसचो ना. इट इज गॉट ह्यूज पेमेंट. म्हणजे आज म्हाका पयलींच म्हाजो तुमी व्हिडिओ आयकला पयला आसतो जाल्यार कळटलो तुमकां की तेंच्यांनी म्हटलां वरनाच्या फक्त 6 वर्सांक जोडला तो आजूच रिटायर जावपाक शकता म्हणून. सीएमान पयस ही कील हॅविंग crores in rupees in his account because तांकां खबर आसा बिकॉज डिपार्टमेंटान म्हाका पयशे दिल्ले आसा. हांव लॉजीक सांगलें ना बिकॉज गव्हर्मेंटान म्हाका पयशे दिल्ले आसा. जे हांव भाजी घालता तेजेच पयशे म्हाका मेळ्ळे आसा. तुका लॉजीक सांगलें जे आज हांवें कॅबेज रोयल्ले आसा कॅबेजान पर एकर 50,000 सेंटिक्स रोयल्ले आसा 50,000 रोंपे. 70 ते 80 दिसांनी म्हाजें हार्वेस्ट चालू आसा. आतां इवनिंग आमचो 4 ते 5 टन हार्वेस्ट जातलो कॅबेजीक 20 रुपया रेट आसा. 5 टन हार्वेस्टाक 1 लाख रुपया म्हाज्या फाल्स काय रेडी आसा. विथीन दॅट 20,000 वील बी माय कॉस्ट. 80,000 वील बी माय नॅट प्रॉफीट. दिसता तुमकां इतलो जोडपाक शकता ना येदो असो धरलो किडकिडीचो बारीकसो धरलो. पूण दॅट इज द एग्रिकल्चर. हांवें फक्त तेजी नेगेटीव सायडूच पळयल्ली आसा. लॉस दॅट इज अ पॉजिटिविटी. भयानक मोठी पॉजिटिविटी आसा ह्या फिल्डान. भेंड्याचे क्रॉप म्हाका पर एकर 10 टन्स दिता. 10 टन्स ऑफ भेंडी हितून म्हाजे 5 लाख रुपया जाता. हितूंतले 2 लाख रुपया एक्सपेंडिचर 3 लाख नॅट प्रॉफीट. हे कितें फक्त गव्हर्मेंटान एश्युअर प्रायस दिला. हो 15चो रेट समज 70-80 रुपया जाल्यार म्हाका डबल प्रॉफीट. आज वॉटरमेलनाचो रेट आसा 40 रुपीज पर केजी बट आय एम गिवींग एट 25 to 30 रुपीज. कित्याक म्हाजे वेगळे हे आसा एग्रिकल्चर पळोवपाचें बिकॉज म्हाका आनी फार्मर्स आयिल्ले जाय. गोंयकारांक कळपाक जाय वॉट जे आमचे फार्मिंगाचे वॅल्यूज तांकां कळपाक जाय. आमच्या जमनीचे वॅल्यूज कळपाक जाय म्हणून हांव सवायटी दिता. बट देर इज अ ह्यूज प्रॉफीट इन दीस. एक 60 डेजान तुमकां वर्साचें इनकम करून दिवपाक शकता. एक माणूस प्रश्न विचारता आणि हांगा सोंपयता कित्याक वेळ खूब जाल्लो आसा. असो प्रश्न की हांगा न्ही बीकॉम केल्ले भुरगे आसा बीकॉमान निमाण्या वर्सा किंवा पयल्या वर्सा FY, SY, TY. सो थोडी भुरगीं हांगा अशीं आयल्या की
हांव बीकॉमान कित्याक केलां म्हाका फुडें कितें करप खबर ना एम.कॉम करतलें काय बंद हे जॉब करतलें काय हांव एंटरप्रिनरशिपाक करतलें काय हांव कितें करतलें म्हाका खबर ना. म्हाका 12वेन मातशे मार्क्स अशें तशें पडले म्हणून हांव बीकॉमाक आयलें. थोडी भुरगीं अशीं आसा की म्हाका कोणें तरी सांगलें गव्हर्मेंट जॉब दिता म्हणून हांव बीकॉमाक आयलें. घरा कडल्यांनी सांगलें म्हणून हांव बीकॉमाक आयलें. सो हांगा थोडी अशीं भुरगीं आसा की म्हाका फुडें बीकॉम जावन करप कितें तेंच खबर ना. तांकां तुमी कितें सांगूंक सोदता? जेन्ना हांव बीकॉम पास आउट जालो तेन्ना हांवें चिंतून आसलें की हांव एग्रीकल्चर करतलो. ह्या क्लासरूमाची तुमची लायफ वेगळी आसतली. आउटसायड जेन्ना पास आउट जावन वतली पळय लायफ विल बी टोटली डिफरंट. समज तुमकां स्टडी फूल स्टडी करपाची जाता इतलें नॉलेज घेवपाचें प्रॅक्टिकल लायफ बी भायर तुमकां वेगळीच मेळटली. प्रॅक्टिकल लायफ आनी क्लासरुमाची लायफ आहा इट्स टोटली डिफरंट जी हांवें पळयल्ली आसा. बट कितें करता पळय तुमी तेजेर तुमी 100% करपाचें. कोणाक जॉब करपाक जाय जाल्यार जॉब करपाचो 100%. म्हणजे तेजेर तुमी 100% येयले जॉबाक. गव्हर्मेंट जॉब विल बी टफर नाव डेज तितलो तुमकां हुशार जावचें पडटलें. पयलीं तुमकां गव्हर्मेंट जॉब पयशे दिल्यार मेळटाले आतां मेळचे ना ते बिकॉज तुमचे इतले हुशार जातले तुमकां जॉब सिलेक्शन आयिल्लें आसा. इट्स 100% ऑन डेट. पूण कितें करता म्हाजें एक मत कोणें गोंयकाराची भुरग्यांक की जॉबा पेक्षा तुमी बिजनेस करचो. बिजनेस आर ऑक्युपायड बाय आवटसायडर्स मोठ्या प्रमाणात. तुमी बिजनेस करचो. बिजनेसान एज यूज गो तुमची तकली बरी चलतली. जॉब केली तरी तकली इतलीच चलतली. समज मोठ्या प्रमाणात तकली वापरपा जाय जाल्यार तुमी मोठ्या प्रमाणात बिजनेसान खंयचो बिजनेस आसूं न्ही. आमकां एक लज दिसता बिजनेस करपाक. हांव काळंगा घेवन बाणस्तारी ओल्ड गोवा विकतालो 2016-17 म्हाजी गाणा कोणूच वाचनासलो. कित्याक म्हाका ना म्हाका लज ना. म्हाका काही लोक आजून विचारतात तूं रस्त्यार उबो रावता काय म्हणून. म्हणजे फाल्यां मॉर्निंग सुद्दां चड करून फोंड्या सेंटर कडेन काळंगाची गाडी घेवन हांव स्वता उबो आसतलो. लोक अरे तूं येदो व्हडलो मनीस तूं इतले चडटा तूं रस्त्यार अरे म्हाका कसली लज. म्हाजो प्रोडक्ट विकपा समज म्हाका लज आसतली जाल्यार कितें यूज. म्हाजो प्रोडक्ट हांव विकता न्ही. सो तुमी केन्नाय कितें बिजनेस करून तुमी स्वताचें कितें विकतले. कितें फाल्यां तुमी कितें कसलो बिजनेस केलो जाल्यार तुमी स्वता विकतले जाल्यार तें कसली लज. लज तुमी दवरली जाल्यार तुमी आयुश्यांत कांयच करपाक पावचे ना. तुमी फक्त कोणा कडेन जॉबूच करपाचो. म्हणजे हांव म्हणटा एक पयलीं जाल्यार काय जावन भोंवपाचें कोणा फाटल्यान तो सांगता तो तुमी वचपाचो. सो तें तुमी जावचें न्ही. तुमी एक राजा जावन जगचें. राजाच्या प्रमाणे जगचें. तुमी बिजनेस करचो. एक म्हणजे तुमकां म्हाजी 4 उतरां सांगता तुमकां हें करचें. आनी हेतून तुमचें म्हणजे तुमकां भयानक मोठ्या प्रमाणात हितून इनकम मेळपाक शकता. कसलो बिजनेस म्हणजे खंयच्या बिजनेसान 20 to 25% मार्जीन आसा. तुमी समज पयले 2 to 3 years फूल स्विंगलेस रेशन दिले जाल्यार यू कॅन बी अ गूड बिजनेसमॅन आनी एम्प्लॉयमेंट तुमी दिवपाक शकता. म्हाज्या कडल्यान बिजनेसमॅन इट्स अ गूड थिंग. आय डजंट प्रिफर बिकॉज जॉब केल्यार तुजो ठरलेलें आसा 30 to 60 एक 2 कोटी पर्यंत जोडपाक शकता. 3 कोटी टर्न ओवर इन 30 years. हांगा तुमी कसलो बिजनेस केलो स्टार्टींग 5 lakhs इन्वेस्टमेंट प्लास्टीक कितें बसलो जाल्यार तुमी 10 वर्सांत तें जोडपाक शकता. सो बेटर यू गो फॉर अ बिजनेस. मी इतलें कितें मार्गदर्शन केलें तातूंत खूब बरें दिसलें. खूब बरें घेवपा सारकें तुमी सांगलें. आनी निमाणे कडेन अशें दिसलें की खरेंच आमच्या सारकिल्यांक एक इल्लोसो तरी जागो मेळिल्लो जाल्यार आमी खूब कितें कितें तातूंत रोवंक शकता आनी हें करूं शकता. सो आज खरेंच बरें दिसलें. तुमकांय थँक्यू. तुमी कॉलेजीक थँक्यू. स्टुडंट्सांक थँक्यू. आनी म्हज्या सगळ्या टिचरांक म्हज्या प्रिंसिपलाक खूब खूब थँक्यू सगळ्यांक. क्वेश्चन्स फर्स्ट थिंग जे वरदान सगळ्यात सुंदर तरेन सगळें एक्सप्लेन केलें. म्हाजे 3 प्रश्न आहा. एक तेणें एक स्टेटमेंट केलो की एग्रीकल्चर इज प्रॉफिटेबल. आनी इफ यू टेक द लँड सायज तुजी लँड सायज व्हडली आसा. सो लँड सायज व्हडली आसल्या कारणान कदाचित तुका प्रॉफिटेबल जाता. पण जर लँड सायज तुजी कमी आहा ह्या सायडीन नॉर्थ सायडीन पळयल्यार लँड सायज कमी आसली तो व्हेरी इम्पॉर्टंट लेबर. पयलीं कशें आसतालें घरांतले लोक सगळे कामाक वताले. सो ऑटोमॅटिकली लेबर हो घरचोच लेबर. आज लेबर 1000 रुपया लेबर आनी ते पळय गांधी चौकाक म्हापशा पळय ते लेबर आसता तेका ते सारके फॉरेस्ट सुद्दां धरून पळयना. आनी पयलीं म्हणटा ते फॉरेस्ट सुद्दां तेंच्या कडेन नासता. ते आमी दिवचे पडटा तेका ते काम. सो आय डोंट एग्री की ते एग्रीकल्चर इज प्रॉफिटेबल.
कदाचित तुका प्रॉफिटेबल बिकॉज ऑफ द लँड. एग्रीकल्चर इज प्रॉफिटेबल आणि फर्स्ट आहे जिची 4000 स्क्वेअर मीटर जमीन आसा 1 एकर इट इज प्रॉफिटेबल. समज 1 एकर जमीन आसा जाल्यार ही कॅन म्हणजे एक फॅमिली कॅन म्हणजे 1 एकर जमीन आसा 3 जाणां सुद्दां काम करपाक शकता घरात. तितून एक गोबाय कॅन मॅनेज इट बिकॉज आय हॅव सच एग्जाम्पल्स जे आमच्या शिरोडा सायडीन एक 2 फॅमिलीज आसा ते 1 एकर जमनीचे 5 ते 6 लाख रुपया इन्कम घेवपी आज हे जाता. त्याचे कारण सांगता ते प्लांटेड ऑन मेकॅनिझम म्हणजे ट्रॅक्टर पावर टिलर्स यूज करून तेंच्यांनी पयलीं जानेवारीन प्लांटेशन केलें वॉटरमेलन. बेस्ट दे गेट 10 to 12 tons ऑफ हार्वेस्ट केलें तेंच्यांनी 25 रुपयान विकले 2.5 लाख रुपया जाले. नेक्स्ट टायम तेंकां सांगलें काकडी रोड कित्याक मे जुनाक काकडीचो रेट भयानक हाय आसता. इट्स अ 35 days क्रॉप 35 days आज सुरू जाता आनी 90 days सोंपता. ते 10 टन सुमार तांकां मेळ्ळी आनी इट वॉज रेट ऑफ 40 rupees पर kg. तांकां 10 टन सुद्दां हांगा 6 काय 7 टन जालें तांकां ते 2 लाख रुपया मेळ्ळे. म्हणजे ते 2.5 लाख आनी 3.5 4.5 लाख 4.5 लाख जावपाक सोंपतना तांकां सांगलें हेर रोय रोजां बिकॉज दसऱ्याक आनी दिवाळेक गोंयांत मोठ्या प्रमाणात त्याची डिमांड त्याचे 150 रुपयान हे गेले आनी तो भयानक खुसलो. म्हणजे 5 ते 6 लाख रुपया इयरली इन्कम येलें. समज 1 एकर आसलें आनी समज तुका आनी कांयच ना जॉब ना कांय ना जाल्यार 1 एकर आसलो मनीस बिंदास एग्रीकल्चर जगपाक शकता. त्याच्या कमी इट इज टफ आनी 1 एकर जमीन आसतना ताका उदकाचो सोर्स आसपाची गरज आसाच. उदक ताका टील मंथ ऑफ मे उदक जायच. आनी हांवें सगळ्यो उलयता इट्स ऑन अ ड्रीप इरिगेशन फ्लो वॉटराचें उलयता. ड्रीप इरिगेशन आसता तातूंत बटन चालू करा ड्रिपांतल्यान उदक गेलें. फर्टिगेशन बाय ड्रीप हातींतल्यान सोडपाचें अशें कांयच जालें. उदक वॉटर सोल्युबल फर्टिलायझर उदक उदकांतल्यान गेलें. तो लेबराचो जो प्रश्न तुमी केलो इट इज देर आर प्रॉब्लम्स ऑफ लेबर्स. लेबरांचो रेट हाय जाला तांकां कांय कळना. बट त्याच्या खातीर हांव कितें करता पयलीं हांवूच तांच्या वांगडा म्हणजे म्हाजे कडेन कशें जालां की आमी पयलीं तांच्या वांगडा खरें कशें म्हाका शिकयता आनी जे तुमचे कांय गोश्टी सारके आहा जे प्रोफेशनल ट्रेन जाता तांकां दुसरो हाय प्रायस दुसरे कडेन वाडटा. डेट टू रिमेन बट मेकॅनिझम येतले ह्या फिल्डान फक्त हार्वेस्टिंगाचो प्रश्न उरतलो. येवन उरतले हार्वेस्टिंगा कडेन. पयलीं गांवांत कशें आसलें की सर्टन लोक आसले ते शेतान काम करपाचे ते आतां लोक कोण ना. दुसरो प्रश्न आसा की तुवें आतां गाजर आनी कॅबेज आनी एपल आयले तेन्ना पयलीं सॉयल टेस्टींग केली. सॉयल टेस्टिंग इज मस्ट. आमचो पीएच लेवल जमनीचो सदांच जाल्लो आसता गोंयांत बिकॉज इट्स हेवी रेन्स आमकां पडटा. पीएच लेवल आमी चेक करता म्हणजे एला फॉर्माचेर म्हणजे आपली जमनीची टेस्टींग करप यूजफूल. आनी 2 वर्सांनी एकदां टेस्टींग करता की म्हाका म्हाजी जमनीची सुपीकताय कळटा बिकॉज आय यूज लॉट्स ऑफ कावडन पर एकर 5 ट्रक्स ऑफ कावडन यूज करता which makes my soil fertile. Major कावडन म्हणजे मेजरने ऑर्गेनिक यूज करता and which gives me a good income. तीच माती म्हाका आनी शेण मिक्सन बऱ्या प्रमाणान इन्कम दिता बिकॉज तुमकां सांगपाक विचारता भांगराचे रेट आज हाय जायत वता. नेक्स्ट रेट हाय जाता ते शेणाचे जेका आमी आज शेण म्हणटा आनी ते वाज येता म्हणटा बट एक्चुली आज दुबय ते एक्सपोर्ट जाता. शेण ह्यूज प्रायसीस इट विल मेक अ गोल्ड गोमूत्र will sell the price of gold becoming it's a true practical गोष्ट आहे. तिसरो प्रश्न होता की आता ऑर्गॅनिक फार्मिंग आणि पेस्टिसाइड्स कशें आसता की इतले बेनेट्स हांव लायता म्हणटा आता फॉर एग्जांपल युरिया लायल्या बद्दल युरिया घातला ते वाट ना पुन्हा वेगवेगळे दुसरे म्हणजे हे घातलेल्यान भरपूर जाता. वेरेज ऑर्गॅनिक फार्मिंग आमी तें शेण जाता ऑर्गॅनिक फार्मिंग जाता पण तशें झाड ते बरें वाडना आनी तशें तेजें प्रोड्युसींग तेजें कल्टिवेशन प्रोड्यूस चड जाय. फर्टिलायझर जर घाली पेस्टिसायड घाली जाल्यार तुका फ्रूट म्हणजे स्पेशली आतां तुवें कर्नाटकाचे पळय ते आपले खावपाक पुरती थोडे लायतात आनी कल्टिवेशनाचे कमर्शियल क्रॉप तेका ते फर्टिलायझरान क्रॉप खूब येता. ऑर्गॅनिक फार्मिंग हितूंतल्यान क्रॉप कमी जाता अशें म्हाका जाल्यार दिसता. इट इज रायट पळय 100% ऑर्गेनिक इज नॉट पॉसिबल. लायक कोणीय उलयता आपल्या ऑर्गेनिक 100% ऑर्गेनिक पॉसिबलच ना. जे आज गोरवां आमचे तण खाता तांकां युरिया घातली वता तणाक यू कॅनॉट से एवरीथींग इज ऑर्गेनिक. वी यूज केमिकल स्प्रे म्हणजे आमी रेसिड्यूज म्हणजे जशी आमी क्रोसीन गुळी घेता जोर येतकीर आनी 5 दिसांनी आमी टेस्ट केल्यार आमच्या ब्लडान क्रोसीन घेतली मेळची ना. इट इज रेसिड्यू फ्री आतां फार्मिंग जाल्लें आसा त्याच्या दिसांनी तुमकां ग्रीन बॉटल्स येता केमिकल स्प्रेच्यो आनी रेड
ग्रीन आनी येल्लो हे स्प्रे आमी घेता. रेड आसा ते आमी टाळटात, ते आमी घेतना बिकॉज वेस्ट जाल्यार बिकॉज फर्स्ट वी बिलीव मागीर आमी हेका दितले. रेड त्या वेळेन तशें जाता ते रेड मोठ्या प्रमाणात लेबरांची शॉर्टेज आसल्या कारणान ते एकाच फावटी स्प्रे करून वयता, परतो आनी स्प्रे घेवपाक जाता. आमी तें करता, आमी एवरी 4 days देर इज अ स्प्रे. गोंयांत जो फार्मर आसा पळय एवरी 4 days देर इज अ स्प्रे घेताच ते 8 दिसांनी निमाचो. मागीर तशें अमास आयली अमाशे पयलीं स्प्रे घेता, कित्याक अमाशे टायमार किडीचो प्रमाण मोठ्या प्रमाणान वाडटा. जाल्यार अमाशेच्या पयलीं आमचे पयलींचे लोक सांगताले की अमाशेक स्प्रे घेवप इम्पॉर्टंट, नाल्यार किडी वाडटा. इट इज दॅट ती किडी त्या टायमार मोठ्या प्रमाणान वाडटा. ऑर्गेनीक तुमी तुमकां सांगलें ऑर्गेनीक इज नॉट पॉसिबल 100%. अशेंच शक्य ना. इट्स माय म्हणजे जें हांवें 10 वर्सां शिकला म्हाका दिसता की 100% ऑर्गेनीक इज नॉट पॉसिबल. पेस्टिसायड यूज करचेच पडटा. दॅट इज रेसिड्यू फ्री फार्मिंग. ते करचें पडटलें. 100% ऑर्गेनीक जावचें ना. इट्स व्हेरी टफ. म्हणून लास्ट स्केल करता तुमच्या पोर्सान जातलें तें सुद्दां व्हेरी टफ जातलें. एक वर्स जातलें की नेक्स्ट इयर तुमकां लागतलें. टायम खूब लागता आनी प्लस तुमचें प्रोडक्शन येना तेचें बिकॉज क्लायमेट कंडिशन इतलें बदलता. पयलींचें क्लायमेट वेगळें आतां आतांच्या दिसान सकाळीं थंडी पडटा दनपाराक करून सांजचो पावसाची परिस्थिती जाल्ली आसा. सो इट्स व्हेरी टफ. थँक्यू. एक फर्टिलिटी जी आसा लँड फर्टिलिटी ती कशी मेंटेन करतली. मल्टी क्रॉप्स जातली ते दुसरे एआयचो कसो यूज करतले. सद्या एआय ऑलरेडी येयलेले आसा एग्रिकल्चर. सो फुडें एआयचो कसो यूज जातलो. ओके क्रॉप इन्शुरन्स जे खुबशे क्लायमेट फ्लक्च्युएशन जाता, क्रॉप हे जाता खराब जाता. एका सेफगार्ड म्हणून क्रॉप इन्शुरन्स कितें तुमकां मेळटा. गोंयांत तशें क्रॉप इन्शुरन्साक अजून सेंटरांतल्यान येना. रायसाक सुद्दां अजून मेळना बिकॉज तांकां एरिया चड जाय. एक हेक्टर्स आमचे तितले हेक्टर्स रोयले वचना. दॅट इज अ प्रॉब्लम इन हे आमचें कितें क्रॉप इन्शुरन्सा खातीर. अनदर थिंग इज क्रॉप मॅनेजमेंट. आमी मॅनेजमेंट कशें करता की आमी एका टायमार एक क्रॉप हांगा दवरल्यार ते परते थंय रोयना. एटलीस्ट 1 year ताका हें दवरता म्हणजे क्रॉप रोटेशन इज मस्ट. खंयच्या हेका तुमी क्लास चेंज जायत रावपाचो भुरग्यांचे. एका क्लासीक रावलो जाल्यार तें दुसऱ्या भुरग्यांक तो हें करपाक शकता. तें क्रॉप रोटेशन इज मस्ट. तें करताच आमी. एआयचो यूज म्हणजे कशें आसा कालच हांव साखळे सायडीन आशिल्लो. एआय तेंच्यांनी ड्रोन स्प्रे केला फॉर तेंचे रायस प्लांटेशन हेचे भात उडयला भाताक. बट आजून पर्यंत आय एम नॉट 100% सॅटिस्फॅक्शन बिकॉज एक तर आमी हाच्या उदकान न्हांवपाक शकना. एक तर आमी उदक न्हांवपाक तुमकां एक बालदी उदक जाय न्हांवपाक. तेंच्यांनी कितें केलां की एकाच 5-6 लिटरान 1 एकर हें मापलेलें आसा. जे आमकां 200 liters ऑफ वॉटर लागता फॉर स्प्रे तेन्ना ते 6 लिटरान मापलेलें आसा. आय डजंट थिंक इट इज दॅट एआय वील कम. इट वील हॅव शेतकाऱ्या खातीर बरीच गोश्टी हे येतली. बट कांय गोश्टी आज आयले हेजे तर म्हाका ते हेजे दिसना. आनी एक प्रश्न आसा तो कॉपरेटीव फार्मींग. जे कॉपरेटीव फार्मींग जे आसा फार्माचो व्याप वाडोवपाचो तेच्या बद्दल तूं कितें सांगूंक शकता. म्हणजे आतां सपोज आतां हे आसा ऑपॉर्च्युनिटी आसा सो एक कॉपरेटीव फार्मींग पॉसिबल आसा गोंयांत. कॉपरेटीव फार्मींग पॉसिबल आसा पूण लायक मायंडेड पीपल जाय. कॉपरेटीव फार्मींग समज एक तकलेचे लोक आयले ना जाल्यार इट्स अ प्रॉब्लेमॅटीक. एका तकलेचे लोक गेले म्हणजे आमचे हें जाल्लें आसा की आमी जमीन लोकांक दिवपाक तयार ना दुसऱ्याक करपाक. कित्याक म्हाका तांकां दिसता की तो लँड ग्रॅब करतले. गव्हर्मेंट इज ट्रायंग तुजो ती जमीन घेना वी आर गेटींग ऑन एन एग्रीमेंट आनी तुमी ती रोयात आनी मागीर आमकां भाजी सप्लाय करा. म्हणजे आय थिंक सद्या गोंयांत जें कितें प्रॉफिटेबल आसा इन फार्मींग दॅट इज ओन्ली वेजिटेबल फार्मींग एंड सुपारी प्लांटेशन दॅट इज सेकंड वन. बट आय थिंक यंगस्टर्स शूड कम इन टू द वेजिटेबल फार्मींग बिकॉज दिस इज गट अ ह्यूज प्रॉफिट विथीन मंथ्स. आणि डेटे जाल्यार तुका पयशे दिवन वता. इट इज इनफ प्रॉफिट. Environmental changes which is predicted, which is not predicted, man-made as well as natural. So how you save the crops, or how you can, what precautions you expect to be taken? ते पळया आमीच करचें पडटलें एज अ ह्युमन बींग. ते आमचे जमनीक सगळें कॉम्प्लीट करप जाय जाल्यार आमीच वाचोवचें पडटलें. इट्स ह्युमन मेड चडशें. ताका हांव कांयच करपाक लागना. तेंच सांगलें पयलीं आमी एकाच गोश्टी भिता नेचराक आनी कोणाकूच मेळटा. नेचरा कडेन आमचें कांयच जायना. पूण कांय गोश्टी आसा आमकां वेदराच्या पयलीं कळटा
की बाबा हार्वेस्टिंग प्री हार्वेस्ट करचें पडटा म्हणजे कानां बी पावपाक शकता 60 दिसाचे बाबा 60 डेज क्रॉप 65 डेज क्रॉप 64 डेज हांवें पावस येवपा जाल्यार 2 दीस पयलीं हार्वेस्ट करून दवरपाक शकता आनी तेच्या वयर आमी कांयच करपाक शकना इट्स नॉट इन अवर हँड इट्स इन नेचर नेचरा कडेन आमचें कांयच जावना इट्स ओनली प्रॉब्लम फार्मर्स जाय I think AI may help in future. बट तो फक्त सांगपाचो It क्लास can पावस forecast, yeah. फोरकास्ट पूण तो पडटलोच न्ही ताका कांयच करपाक शकना No, like it can do the crop rotation or crop change as per the environmental changes in the Goa. We are doing that. That Toyota 1 month as on the crop Toyota because now there will be the most hottest summer season is coming in Goa. So the climate will, the temperature will go above 40. We will feel it. It's a major and water crisis will be there this year. Thank you. Students, from student side, anybody wants to ask a question? Hello, sir. First of all, thank you so much for your time. It was indeed very inspiring. I want to ask, to earn so much out of farming, it's not like you're just selling to the government. You won't be able to earn so much. So, who are your target customers, and what selling strategies that you used? First of all, we send to the horticulture department first because that department Assam is survive Assam. Because Karnataka, Maharashtra, the cost of production is very less, and here cost of production is much more. The second thing, Sando and the watermelon is sold by ourselves. We have some targeted. There are some festival season from Shivratri to Shivmotsav. There is a huge demand for watermelons. So just 60 days before we plant watermelon and we target Shivratri and Shivmotsav. That time huge numbers of watermelon goes from our farm in tons, around 20 to 30 tons helping given to the customers. Then there comes the Sando, which is our wedding season, one of the most common item. So we target that also. We store it, we store it and we'll bring in the month of October. जेव्हा मार्केटात तो आसा तेन्ना आमी तो मार्केटान हाडटा आनी वी सेल इट एट हायर प्रायस 300-400 रुपीज पर केजी. वी हॅव टार्गेटेड दॅट. बट इन वेजिटेबल फार्मिंग कशें आसा गोंयकारांक आमकां कळटा पूण आमच्या वळना. समज हांव कॅबेज हांगा घेवन बसलो 20 रुपीज आनी थंय कोण 10 रुपीजान दिता जाल्यार तो 10 रुपीजान घेवलो. इट्स अ मेजर प्रॉब्लम. कस्टमर्साचे व्यूज चेंज जावपाक जाय. वी शुड टेक फ्रेश एंड लेस केमिकल्स फूड. So one more question is that you said that you don't use cow dung as fertilizers. No? So you all produce first you to make it as fertilizer you dry that and the worms they eat it up to make it to fertilize it more. So you all do it on your farm or do you have any person who provide you the fertilizers? Only cow dung comes from Shikeri Goshala, which is in mine where there are 7,000 cows. So just cow dung comes, the another process we do it as a farmer. We spread it, we use KSB Trichoderma, some good bacteria comes to fertilize it and to make my soil fertile. So last question, do you have investors, and if yes, the investors are from which part? If you have investors in Goa and out of Goa? No investor. If you are interested, I can give you a good guidance how to come to this farming, where you can get some products at a lesser rates from Maharashtra, drip irrigation, some pipes, seeds. That I can make you possible at a reasonable price. Thank you, sir. Congratulations, sir. तुम्ही मला ती अशी माहिती दिलेली आसा. माझं एक जनरल क्वेश्चन आसा की सगळ्याच गोष्टीकडे आता पळयतना असो दृश्टीगत जाल्लो आसा की प्री कोविड आनी पोस्ट कोविड. प्री कोविड आमी सगळ्यात भुरगे पासून बरे शिकताले, सगळे
पोस्ट कोवीड खंय तरी तेंचे लिमीट आसा ते कमी जाल्ली आसा. अशें आतां तुमी रस्त्यार पळयता जाल्यार आतां अशें म्हणटात की जाणटे की पयलो म्हणटा की शिवरात्रीक एक मोसम सिजन जातालो, दुसरो परत आतां म्हणटा की कुल्मींग सिजन जातालो काजीचो तरी. आजून कशें काजू हे मोठे दिसना. सो पोस्ट कोवीड अशें दिसून आयलां की जे यील्ड आसा ते सगळ्या क्रॉप्साचे यील्ड आसा ते देंवला. हेचेर तुमचें कितें मत आसा? पोस्ट प्री कोविड आमी मोबायले चड वापरनासले. पोस्ट कोविड आमी मोबायले चड वापरला. पोस्ट कोविडाक कॉम्प्युटरान भयानक मोठ्या प्रमाणात वाडपाक लागले. लोकांक मोबायलाचो यूज आनी क्लायमेट चेंज हेज मेजर क्लायमेट चेंजान हे गेल्ले आसा ड्यू टू जस्ट आनी हू इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस? वी आर ओनली रिस्पॉन्सिबल न्ही. आमीच आमचे जमनी विकपाक लागलेले आसा. गव्हर्मेंट कोणाक विकूंक सांगिना, बट वी आर ओनली सेलिंग आवर लँड्स. सो हेच्या मेजर प्रॉब्लम जाल्लो आसा आनी आमचे देर इज पॉप्युलेशन इज ग्रोईंग डे बाय डे इन इंडिया. आमच्यो ज्यो पयलींच्यो सीड्स आनी हे दे आर नॉट वर्किंग. वन प्लांट वॉज गिवींग 700 भेंडो ते अर्दे किलो तो भेंडो दिनासलो, बट हायब्रिडची वरायटी जाल्यार दे आर गिवींग 2 to 3 kilos ऑफ वेजिटेबल्स म्हणजे एक क्रॉप दिता एकाच झाड. म्हणजे लोक आतां थंय वाडलेले आसा आनी हेच्या खातीर आमच्यो ज्यो सिस्टर्स पयलींच्यो आसल्यो ते आर गेटींग म्हणजे आमचो तेजे रिटर्न्स कमी जाल्ले आसा. कोकोनट सुद्दां बाणावलेचो कोकोनट वॉज फेमस, बट आतां भायले कोकोनट्स आयिल्ले आसा आडसरां म्हणटा आमी तांकां. बिकॉज ड्यू टू दॅट जे लोकांक फास्ट रिडींग जाल्यार फास्ट लागता. इट्स अ हायब्रीड. दॅट इज प्रॉब्लम. म्हणजे प्रत्येक जाण पयशाच्या फाटल्यान धांवपाक लागलेलो आसा न्ही. इट्स अ प्रॉब्लम. आणि बारीकसो जमनी बद्दल सांगल्या म्हणून जमनीचे क्वेश्चन विचारता की नो डावट आमीच विकता आनी आमीच भायल्या कोणाक तरी दिता. पूण खुबशा राज्याक आसा की लॉज आसा की जमीन आसा ती तेंच्या बद्दल भितरूच तेंच्यांनी घेवपाची. कॅश्मीर फॉर एग्जाम्पल कशी जाल्यार भायल्या लोकांक घेवपाक मेळना. महाराष्ट्रान अशी जाल्यार तूं शेतकार जो आसता भायलो पासून घेतलेले ना. सो अशें कितें लॉज सरकार बी करून दिवंक शकता काय? ताचें तुमचे मातशें खंय तरी घडटा ते सरकारा कडेन कांय ना. इट्स नॉट बट माझे पर्सनल मत की प्रत्येकाक आपली जमीन कोणाक विकपाची तें सरकार दवरपाक शकना. तो म्हणटा आपली जमीन आपण कोणाकय विकतलो. फक्त दॅर इज एग्रीकल्चर लँड शूड बी सोल्ड टू द एग्रीकल्चर. बिकॉज इफ ह्युमन बींग वॉन्ट्स टू सर्वायव इन दीस अर्थ जाल्यार आमकां ह्यो गोश्टी वाचून दवरच्यो पडटल्यो. तेच्या पर्याय कांय ना दुसरो. Thank you. Thank you. That was nice. Sir, किंवा एक entrepreneur म्हणून काय entrepreneur we teach आणि म्हणजे I teach it normally as a combination of business and entrepreneur. But your speech and interaction with you gave a very third aspect person that is the connect with the soil. Like जसं तुम्ही म्हणले की सकाळी उठून you feel fresh and connected to your land. The excitement which comes with a house. Those are the things which books cannot tell us what an entrepreneur is as a farmer. So that a real life farmer only can tell you. And we are really grateful to you for having come here and given our students that experience. We'll take the stage again to worship you with the farm. I would like to express
gratitude to both the guests today. And as a mark of gratitude, I request Shri Satyajit Thive to present the memento on behalf of the college to Shri Varat Samant. I request Mrs. Stable Gurino to present the memento to Shami. So, we conclude this function and a small word of thanks. So, I would like to thank Shri Varat Samant for having come here all the way from Dalbandora. As I said, these 24 hours on the farm, and this is the time, I guess, wherein you would not be available on the phone. So, I guess this is his important time when I was communicating with him to arrange this session. This was the time when he would not be taking the phone. So, he sacrifice that time for your sake, and that is something for which we are grateful to him on behalf of the students, faculty and all the college. Thank you very much, sir. I also thank Shami. Shami kept on saying that you don't say thank you, I'm just coming back to the college. But it's very nice to have an alumni coming back to the college, and it's something of an example sort of, I guess, for the present students. So thank you, Shami, for having come here, and we would not have been able to get the information from sir what you managed with the questions, because our questions might have been very, subtle or indirect or direct, whatever. So that was very nice. Thank you so much. So I thank the principal, faculty, everyone who contributed in making this program a success. And last but not the least, all the faculty for attending this function, and the students, Guru Prasad for recording the session and the technical support, and all the students for having come here and attended the function, and you will be paid back for your attendance. That will happen. So that's it. So thank you one and all. Thank you. माझ्या फोनानं